श्री विजय सरदेसाई तुझं असा हां एक मिनिट केदार नाईक. Speaker sir, I rise to support the calling attention which is brought in the House regarding Saligaon waste treatment plant. Speaker sir, Saligaoncho जो waste treatment plant आसा वो जेन्ना initially start केलो तेन्ना 100 TPD आशिल्लो, which was later enhanced to 250 TPD. जेन्ना हो प्लांट स्पीकर सर घडोवन आयलो तेन्ना हो कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी, सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी सगळ्यो नेबरींग विलेजीस आसा, कोस्टल एरियाज आसा तांकां आशिल्लो. स्पीकर सर ओवर द इयर्स स्लोली हांगा एडिशन जायत रावलें. सगळ्या कडल्यो गार्बेज हांगा येवपाक लागल्यो. पणजेची गार्बेज हांगा येवपाक लागल्यो, पोंडाची गार्बेज हांगा येवपाक लागली आनी इल्ले इल्ले करून सगळो हो कॅपसिटी 250 आसा तो 240 टन्स आतां आमचो ट्रिटमेंट प्लांट जो आसा तो हो गार्बेज ट्रीट करता. आनी स्पीकर सर जेन्ना ह्यो सगळ्यो गाडयो आमच्या रस्त्यांच्यान येता तेन्ना सगळ्या जो मेन रोड आसा, चौगम रोड जावं इंटरनल रोड आसा, ह्या सगळ्या वाटेर लिचड स्प्रेड ते लिटर करीत येतात. आनी स्पीकर सर ज्यो पंचायती आसा तांकां पंचायतीचो आपलो फंड मोडून ह्यो सगळ्यो वॉटर टँकर्स हाडून हे लिचड साफ करचे पडटा. आनी फाटल्या दिसांनी तुमी पळयलो आसतलें सांगोळडान हो एक गार्बेज ट्रक ओलाटलो आनी सगळी गार्बेज जी आसा ती शेतान पडली आनी एक 2 दीस ह्या सगळ्या परिसरान इतलो वास मारतालो की सगळे लोकांक सामके त्रास जावपाक लागल्या. स्पीकर सर आज कितें जालां, आज संसड्या वयली थंयची कचरो जो आसा सावथ गोवांतलो तो हांगा हाडून ट्रीट करपाक लागल्या. स्पीकर सर आमचे जो त्या परिसरान गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट जो आसा त्या परिसरान जी पिलेन विलेज येता, निल्ला, कांदोलीम, कलांगूट, सालिगांव ह्या हितून मातसो जो जर वारो आसात जाल्यार सगळ्या एरियान सामको फाऊल स्मेल म्हणजे घाणी मारपाक लागता. स्पीकर सर हांव रिक्वेस्ट करता, म्हाका दिसता आमी आतां गोंयकारांनी आमचो मायंडसेट आमची जी मानसिकता आसा ती चेंज करपाची गरज आसा. आनी सगळ्या कडेन जेन्ना आपले घर साफ दवरून हो कचरो दुसऱ्यांच्या घरान घालतात, जसो आख्ख्या गोंयचो तुमी कचरो हाडटा आनी आमच्या सालिगांव वेस्ट ट्रिटमेंट प्लांटान घालता, हो उरलेल्या कडेन जे ट्रिटमेंट प्लांट आसा थंय हो कचरो व्हरपाची गरज आसा. स्पीकर सर हांव सांगूंक सोदतां की आमचे जे सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा ही डस्टबीन न्ही, तुमी सगळ्यान म्हणजे हाडून कचरो थंय घालीत आसा. एवरी इयर एक नवी नवी पंचायत जावं एक नवी नवी म्युन्सिपालिटी ह्या हितून आपले एडिशन करीत आसा. स्पेसिफीक म्हणत कारण स्पीकर सर हांव मानता कितें आसा हो इम्पॉर्टंट इश्यू आसा. आमची जी ग्रामसभा आमची जी ग्रामसभा जाल्या ग्रामसभेन अक्षरशः केस्तांवांनी झगडी जाल्या. हो सामको इम्पॉर्टंट इश्यू गरज आसा आमच्या हावजान एड्रेस करपाचो, प्रॉपरली एड्रेस करपाचो. स्पीकर सर हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आनी ऑनरेबल मिनिस्टराक हात जोडून सांगूंक सोदतां की इनफ इज इनफ. आनीक स्पीकर सर आमच्या सालगांवच्या मतदारांक हें आनीक सोसूंक जावचें ना. आय एम रिप्रेझेंटेटीव ऑफ सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी लोकांचो आवाज आसा हो हांवें तुमकां पावोवपाकूच जाय आनी तुमकां कळपाक जाय कितें जाता पळय तें. जर स्पीकर सर हो फुडें जायना जाल्यार आमचे कडेन आनी ऑप्शन ना, वी वील हॅव टू कम ऑन द रोड. सो ताका लागून हांव एक रिक्वेस्ट करतां की भायलो जो कचरो एडिशन जो येता हो बेगींतल्या बेगीन बंद करपाचो गरज आसा. थँक्यू. श्री विजय सरदेसाई मातशें सगळ्यांनी एक टू द पॉयंट उलयता. स्पीकर सर हो इश्यू जितलो सालिगांव लागता तितलो म्हाकाय लागता, कित्याक म्हज्या मतदारसंघांतल्यान हो हांगा येता. तुका लागता? म्हाका लागता आनी सोंसड्या वयली गार्बेज येता संसड्यार आनी सोंसड्या वयली येता बाय वर्च्यू ऑफ अ हायकोर्ट ऑर्डर. ती कितें आमी व्हरून घालना, ती हायकोर्टान तशी ऑर्डर दिल्या म्हणून कमिंग इन टू सालिगांव. सो दीस इज अ फॅक्ट नो गिवन इन युअर आन्सर. स्पीकर सर आनी एक इश्यू आहा म्हणटा तो लिचड ओवरफ्लोईंग. आतां लिचड जाता म्हणटा लिचड टँक आसपाक जाय म्हणून गोवा सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन सांगता. हांव जाणा की मडगांवां जो टेंडर दिला हो एक रुलींग म्युन्सिपालिटीच्या कावन्सिलराक दिला आनी तो टिपर वापरता सादें आनी ताका पोना लिचड कांय ना. आज व्हरून तो एक लायतलो, तो लेविन्सनाक दाखयतलो, लेविन्सन म्हणटलो ओके, कित्याक कोणाचो तरी फोन येतलो आनी कांय ना तातूंत. स्पीकर सर आनी ताका 11,800 रुपया पर ट्रीप दितात. आनी हें आतां 1 म्हयन्यान टेंडर जाल्लो आहा. ताजे पयलीं अशेंच चलतालें, जस्ट इमर्जन्सी, सेम शाहजान कंपनी. हें तशें हांगा म्युन्सिपालिटीनी चलूंक लागिल्लें.
सो स्पीकर सर, आतां लेट अस लूक एट द सिच्युएशन इन सालिगांव, ते सोंसडो. सोंसड्यार कितें आहा स्पीकर सर? सिटीजन्स फॉर सोंसडो म्हणटा आनी एक PIL घाली 2019. हायकोर्ट मॉनिटर करपाक लागले, क्लोजली मॉनिटर करूंक लागले आनी ऑर्डर्स टायम टू टायम पास करीत रावले. ताजे खातीर डेडलायन्स वेर मेट विदीन टायमलायन्स. स्पीकर सर, गोवा सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनाचें कौतुक करपाची गरज आहा, कित्याक तांकां एक्चुली 2023 डिसेंबर मेरेन टायम आहा. एंड अदर दॅन क्लियरिंग RDF, देव क्लियर्ड द लेगसी वेस्ट. आतां रेमेडिएशन कंप्लीट जालां, हायकोर्टूय हॅपी आहा. स्पीकर सर, आतां नवे म्युन्सिपालिटी जी आयली तुमची, देवाची म्युन्सिपालिटी जेन्ना आयली तेन्ना तुमी 10,000 टन जे उरिल्ले एक शेडान भितर उरिल्ले ते तुमी तांकां सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनाक सांगले ना काड म्हणून. ते ओग्गी रावले आनी आपूण करपाक म्हणून गेले आनी एक टेंडर फ्लोट केलो 2 कोटी रुपयांचो. तो 2 कोटी रुपयांचो टेंडर DMAन भायर मारलो. जर हे भायर मारना, हांव म्हणटा कितें, तेन्ना सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनाक कित्याक सांगलें ना की तुमी लेगसी वेस्ट करता बाबा हेंय करा म्हणून. ते थंय आनी एक कितें तरी करपाक गेले, कित्याक थंय हें सगळें दीस इज बिकमींग अ गोल्ड मायन स्पीकर सर. आनी ताजे खातीर हांव मागतां की DMAन जर तें आडावंक नाशिल्लें जाल्यार आज सोंसड्यार कितें जावपाचें? आतां तें जें कितें आसा तें उजो पेट्टा, टायमली उजो पेटत आहा. सो तो उजो पेटपा खातीर आतां प्रिवेंट करतलो जाल्यार चर्निंग करपाक एक JCB जाय. JCB जाय म्हळ्यार आनी एक कोण फेवरेट कॉन्ट्रॅक्टर येता, तो परती बिलां घालूंक लागता. सो स्पीकर सर, अशें जर जालें जाल्यार एक क्लियर कट जाता. सोंसडो जो म्हज्या मतदारसंघान आहा ती आतां गोल्ड मायन जाल्या आनी बेनिफिशरी हांव ना. बेनिफिशरी कोण आहा तो पळया तुमी. सो आतां म्हजें आनी तुजें चिंतनासतना हांव येता स्पीकर सर, सोंसड्याचेर एवरीथींग अबावट सोंसडो लुक्स टेम्पररी. उत्तर जें मंत्र्यान दिलां तो मंत्री कितें म्हणटा, बायंगिणी आनी वेर्ना नेक्स्ट ऑन टार्गेट. तांचें प्लॅनिंग कितें आहा? बायंगिणी आनी वेर्ना. सो सोंसडो नाच. सो सोंसडो जर ना, एक क्लियर कट स्टेटमेंट करा की सोंसडो आनी गार्बेज डंप जावचो ना, आमी काडून उडयता म्हूण सोंसडो. वी आर हॅपी विथ इट ऑल्सो. बरो तुमी वेर्ना नाल्यार बरो आनी खंय. सो स्पीकर सर, एक आहा हाजे मदीं काकोडाचें आयलां. काकोडाचें तुवें रिप्लाय दिल्ली आहा. रिप्लाय कितें म्हणटा की मे 2023 स्टार्ट जालां. 18 आउट ऑफ 100 टन तुमी रिसीव करतात. 173 crores तुमी म्हणल्या. 75% गव्हर्मेंट, 25% कन्सेशनल. म्हळ्यार 82 टन्स उरता. सो ते 82 टन्स तूं कितें करता? आतां थंय आहा की सायडींतल्या तालुक्यांतली तुवें गार्बेज घेवंक जाय, हें तुवें रिप्लायान दिल्लें आहा. सो आतां म्हाका दिसता this is what you have said is only you have put facts on the table. You have not come with a solution. We want you to come with a clear cut solution. सोंसड्याचें कितें जातलें? आनी फायनली हाऊस इज सुप्रीम. So before the next hearing of the High Court, you have to have a clear solution. आमी हें अशें करतले. कित्याक सोंसडो इज नॉट अ स्मॉल थिंग. स्पीकर सर, जे 28 टन आहा पळय ते कितें कॅपॅसिटी न्ही आमची, ती वाडपाची आहा. आमी 70 टन. हो हायकोर्टां वचून आज सोंसडो तो क्लियर जावपाचो सगळो प्रयत्न जालतो बिकॉज ऑफ दीस हायकोर्ट ऑर्डर. पूण आज सोंसड्या वयल गार्बेज काडून कालांगूट तेंगे प्लांटांक घालताय. सो आय थिंक इट इज करेक्ट वॉट इज सेईंग. ते प्लांट जरी तरी मोडलें आनी ते प्लांट पोतोन सोंसडो जालो जाल्यार इट इज गोइंग टू बी द सेम सिट्युएशन. आय थिंक दीस शूड बी स्टॉप. यू हॅव टू फायंड अ सोल्युशन. थिंगाच करपाक जाय सोल्युशन. एक जाग्यावर कचरो काडून तूं आतां थिंग वता. हिंग पयलीं दुयेंत जातालो लोक थिंग रावन, जे कोण सायडीन लोक आहा आतां थिंगा लोक दुयेंत जातालो. सो हे कितें चल्लां? हो सरकार करता कितें? आनी वेन आर वी गोइंग टू फायंड सोल्युशन? ओ पावल हुई संवसार. आय थिंक ताबडतोब वी हॅव टू फायंड सोल्युशन. हिंगाचे थिंगा कोण फायदो ना. अ परमनंट सोल्युशन नीड्स टू कम आउट. And I think we have to put a deadline. Today, CM must give a deadline to this when he can get things organized and when he can ensure that प्रत्येक विलेजीक segregation at source जावपाक, प्रत्येक विलेजीक हे आख्खे फूल mechanism starts from there. हे तार्यार घालपाची गरज आहा आनी तेन्नाच सगळे गोंयकारांक आनी हे सगळे भुरग्यांक दिवपाची गरज आसची ना. श्री दिगंबर कामत. कॉलिंग एटेन्शनाचेर उलयता आसतना हांवें मिनिस्टराचो रिप्लाय पळयलो. ताणें सगळे फॅक्ट्स सारके घाल्या आनी तातूंत भितर कितें आतां सद्या 2 प्लांट आसा. एक सालिगांव, एक कुडचड्यार. पयलो गजाल म्हणजे एक लक्षांत दवरपा जाय, गोंय हें राज्य, एक राज्य.
गोंय हें म्हजें टेरिटरी न्ही, ताजी टेरिटरी न्ही, कोणाची टेरिटरी न्ही. सरकार जर एक प्लांट खंय घालता त्या प्लांटाक सरकाराक जाय ते सगळें व्हरपाक जाय थंय. Nobody can have that, this is my territory, and he can stand up and say that ही म्हजी टेरिटरी. हे डेमोक्रेसी भितर सरकार जें आसता त्या सरकाराक हें ठरोवपाकूच शकना. आतां सालिगांवच्या लोकांचे प्रश्न आसा की तांचो प्रश्न आसा की तो फूल जावपाक लागला. बेजीक तांचो प्रश्न कितें, दे आर टेकींग फॉर इतलीं वर्सां ते आतां इतलो तेंप ते घेताले, वास्कोचो घेता, फोंडेचो घेता, सगळें घेतला तांणी. आनी तांचो प्रॉब्लेम कितें आसा की ऑगस्टाक कदाचित ते फूल जालें जाल्यार मागीर प्रॉब्लेम जातलें. दॅट म्हणजे आय एप्रिशिएट. आतां मडगांव कशें आतां, मडगांवचें सद्या हायकोर्टाच्या डिसिजना प्रमाणे सालिगांव व्हर म्हणून सांगिल्लें. प्रोबेबली दे वेर ऑल्सो, तांकां समज फाल्यां कळ्ळें की सालिगांव फूल जाता, देन दे वील हॅव टू फायंड सम ऑल्टरनेटीव. आतां कुडचड्या वेलो प्लांट जर रेडी जाला, कुडचड्या वेलो प्लांट जर चलता, आनी ताणें म्हटलां हांव नकळो आतां तुमकां खंयचो कॅपॅसिटी हा 250. ना No crosstalk, no crosstalk. Venzi Vegas, ताजे म्हणणे ते ऐकून घे. तुझे सजेशन दिलें न्ही. वेन्जी वेगस तुझें कितें म्हणणें आसा तें दिलें न्ही, सांगलें न्ही तुवें. येस तो परतून कित्याक उलयता स्पीकर सर? तेजें कितें मांडपाचें तें मांडटलें स्पीकर सर. येस स्पीकर सर, सोनसडा वेले गार्बेजीचें प्रॉब्लेम हें आयचें न्ही. ताजेर सोल्युशन काडपाचे खूब प्रयत्न जाले. नवो प्लांट सुद्दां तो घाल्लो, तो प्लांट सुद्दां मागीर बंद जालो. आनी म्हणून हायकोर्ट आतां इंट्रस्ट घेवन हें मॉनिटर करता. आनी हें मॉनिटर करता आसतना हायकोर्टान सगळे डिटेल्स घेतल्यात. 29 तारखेक परतें हियरींग आसा. हांव मिनिस्टरा कडेन मागतां की 29 तारखेच्या पयलीं तुमी हायकोर्टाच्या ऑर्डरीक रावं नाकात. यू टेक ए स्टँड. समहाव ऑर अदर यू वील हॅव टू टेक ए स्टँड. कित्याक आमची गार्बेज जवळ जवळ 27-28 हें आसा, टन आसा. आनी तुमी जर म्हणटात जर कुडचड्यार जर कमी आसा, कुडचड्यार सद्या जर ट्रीट कमी जाता, ताका बाकीच्या तालुक्याचे येवन सुद्दां पळोवनी. बाकीचे तालुके सगळे धरले जाल्यार सुद्दां कितले गार्बेज जातली. तुजो 100 टनाची कॅपॅसिटी, एक्चुअली कॅपॅसिटी 100 टनाची आहा ती, त्या भायर इट हॅज ए इनबिल्ट कॅपॅसिटी ऑफ मच मोर. ताजे जर तालुक्याचे सगळे, इट इज डिझायन फॉर काणकोण, धारबांदोडा, केपें, ते सगळे येवन पळय की ती आयल्यार सुद्दां म्हज्या कोतान 25च्या वयर जावपाना अशें म्हजे रेडी. सो आनी तुमी आतां पे कितें करता ताका? हाव मच यू आर पेईंग हिम? हाव मच यू आर पेईंग हिम? 90 lakhs जे पे करता तुमी ताका. 90 lakhs पर कितें पर मंथ यू आर पेईंग हिम फॉर 15 टन्स. हे तुमकां कशें, म्हणजे हाव इट इज बिकम इकॉनॉमिकली वायबल. म्हणून म्हजे कोणें तुमी सेन्सिबली डिसिजन घेवचें. डोंट वेट हायकोर्ट टू गीव डायरेक्शन्स. दिस इज माय सिन्सियर रिक्वेस्ट. येस नेक्स्ट से अल्टन डिकोसा ना से Alex Sigra. Sir, I endorse most of what my colleague Mr. Digambar has said. When you have an existing ready plant in Kurshare, why should you be threatening to take that garbage to other areas? I've heard the Honorable Minister, Mr. Babush Monsorat, saying that my next target is Bangini and Verna. I would like to ask him whether he has done an environmental impact assessment for that area. Has he had a public hearing? It is very easy to sit on the chair and say that I will do this, I will do that. Yes, you have power in your hands, but I believe you have to use that power diligently and ensure that you don't create problems for others. Speaker, sir, last year in this August House, I was given an assurance that we would go and visit Saipai Lake. With everybody in that vicinity, my colleagues from Saligaon, from Kalangut, will agree with me. What has happened? Will agree with me that that lake is polluted today as a consequence to the garbage treatment plant that has been put up there. I humbly request the minister, visit the Verna site, visit the surrounding areas. As of now, it is virgin area. Don't pollute the springs and the wells is my humble submission to you. Yes. Sir Alex Lawrence. Speaker, sir.
सोंसड्याचेर कितलीं वर्स जालीं 10 वर्सांनी म्हाका सद्दां गव्हर्मेंटान सद्या स्टेप्स घेयले कोण म्हूण हायकोर्टा लागून गेलो कोण आनी कित्याक गेलो बट इम्पॉर्टंट म्हणलें व्यंजनाव काड म्हणटा उलयलो तो सगळे तिगोय आमदार पयस हाताय बोब मारताले आनी बोबोय मारताले ना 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 सगळे दोनी मारताले आनी कित्याक मारताले पयस हाताय म्हूण कांय कोण नाय म्हूण सोंसले बट फ्रॉम द डे वन बाब दिगंबर कामत शॉर्ट पॅन्टान गेलो थिंगा बाब विजय सरदेसाय शॉर्ट पॅन्टान गेलो हो मातशें चीफ मिनिस्टर वचना तूं फूल पॅन्ट घाल गेलो बट इम्पॉर्टंट म्हळ्यार हांवें सदां सपोर्ट केला हांवें कित्याक सपोर्ट केला आमगे प्रिवियस आमदार वीथ ड्यू रिस्पेक्ट टू हिम तेणे बाड्यान कितले फावट ट्राय केली एटलिस्ट मुगे टेन्युरान पळय सक्सीड जाली ती मागीर बाब बेंची कोणा नांव घेवन तें कॅन्डिडेट दिवपाक ट्राय करूं बट इम्पॉर्टंट आमगेले प्रयत्न आसलेलो एवरी असेंब्लींत उलोवपाक आनी आज हायकोर्टान इश्यू जालो तो हायकोर्टान तेका डायरेक्शन दिलां तूं सालिगांव घाल म्हूण आय अंडरस्टँड द सेंटिमेंट्स ऑफ दियर्स बट वॉट इज इम्पॉर्टंट इज इट इज जस्ट टेम्पररी बिकॉज एट ऑल्सो वी रिक्वायर सम अरेंजमेंट Bab Digambar and Bab Alex Sikir on nor me and Bab Vijay can absolve our duty that we require a plant there. One second. You just keep quiet. I'm finishing. Let me finish. When I'm on my legs, let you listen to me. Because I listen to you. Because Verna was not in the topic. Verna आज नालो ने discuss कर पाएंगे. आमगे संस्कार आले ने. Important मर गया. Reply हाँ. But जाओ मुंडो. We are interested in संस्कृताचेर आमकां हुंय तरी संस्कृताचेर आमकां हुंय तरी we have to provide a solution. आतां legacy dump गेली legacy dump आतां थोडी RDF उरलां you will remove it we are happy we are in fact congratulating the government finally they have done it irrespective. Now how much money you spent in Saligaon don't ask. आमी हिंगा अपोजिशनार रावन त्या दोना मायकल ते साणी आसतालो आनी मायकल व्हडली हें करतालो आर्ग्युमेंट करतालो कितें म्हणून आमी कितले पयशे फारीक कोन्न नाय आनी कितें कोन्न नाय विजय सरदेसाय म्हजे बरोबर आसलो विजय सरदेसाय ती सारी प्लांट बरो म्हणून लागलो आसूं प्लांट बरो आहा आतां प्लांट हितू बरो आहा government has spent more than I don't know how many crores. You give a statement how much money has spent on Saligaon plant. It is government money. Land acquire केली, road acquire केला, tipping fee कितू फारीक होता ही. How much money has been paid there? I just let it be in public domain. I understand their feelings. आता आमकां संस्थार आमकां one thing is brief करता. संस्थार आमकां हे जाय existing daily garbage येता ते plant जायो. आमकां वास येता. आमगे कुडतोरी constituency आमगे लोकां वास येता. ते घालताय थिंगा आनी आमकां वास येता आमगे वेल्स पोल्यूट जाले एक्झिस्टींग डाबाचेर डेली गार्बेज येता ती तूं कितकोन ड्राय आनी वेस्ट आजून देखून तुगे हें जायना ती कितकोन कोत्ता ती जाय वॉट प्लांट यू आर डुईंग देर यू डू अ स्मॉल प्लांट वी हॅव नो प्रॉब्लम बट डू समथींग वीच इज गुड अल्टिमेटली तुगे वी डोंट हॅव टू टेक आवर गार्बेज वी कॅनॉट डे बट एट द सेम टायम how much money has been spent for Sonsho, how much money, Saligaon, how much has been spent for Kakora also matters when it comes to Goa. We are Goa. So how much money we have spent there, how much money we are going to spend there, how much money we are going to spend in Verna, how much money we are going to spend in, where else you said? He said somewhere else. Bangini. All that for garbage of how much? Cost effective ratio of how much will be the cost of each household in Goa has to be told and has to be decided. It can't be just a figure. So at the same time, as an minister who is doing garbage management, you will have to answer this to the people of Goa also. Because Minister. पुढे वचा. Again? No, you tell. Any statement? Speaker, sir, as we have said, that this is basically just a temporary arrangement. Now, as far as the Saligaon plant, which was originally for 100 TPD, is now expanded to 250 TPD. Now, since capacity to treat is there, and the government has to pay the concessionary for 250 TPD, we are allowed waste from other local bodies. Speaker, sir, I will intervene in this. Please. The minister जे आमकां सांगला की 240 tons ह्या दिसांनी येता is totally wrong.
Why? You check the tons which are coming, which you check the wet waste which is coming on Friday, Saturday, Sunday, and Monday, 4 days. Yes. I just No, checked. no. I've got the You are- reply. you are- after- you have I've given got wrong the figures. I have One. got the reply after checking it right today. Second thing, what you are saying is that आमचं सालिगांव plant is 250 tons. Is 250 tons for the coastal belt of North Goa, and we allowed the waste from Goa tourism, which is from the beach shacks, that is wet waste, and also dry waste. So now what you are saying is you are accepting waste from Ponda and all the other villages which I mentioned to you, which was not in the list. जे मुर्मुगांव हा 5 tons per day, Ponda 5 tons per day, Margaon now 27 tons per day, तालिगांव 3 tons per day, Old Goa 3 tons per day. हे सगळे लिस्टारूच नासले. स्पीकर सर हांव कित्याक उलयता? स्पीक सांगा न्ही. चर्चा ताज्यो खूब जाल्ली आसा. ना व्हेरी स्पेसिफीक की आता हे प्लांटाची कॅपॅसिटी जी आहा ही फूल जाल्ली आहा आनी तूं हाडून वेस्ट हिंगा दवरता तो ट्रीट जायना इमिडिएटली. ट्रीट जायना त्या खातीर वास येता. लोकांचे म्हणणें कितें आहा की आख्याक ते वाठारान वास येवपाक लागलो, आदी येयनासलो. स्पीकर सर, मी टायमिंग जे सोल्युशन जे आत्ता आहा पळय न्हू ताच्या खातीर हें केलां. आमकां कॅपिसिटीच्या भायर थंयसर आमकां गार्बेज व्हरपाची ना आनी आमी कॅपिसिटीच्या भायर थंय गार्बेज व्हरचें ना. आमी बाकीची ट्रिटमेंट जी करपाक जाय ती आमी बाकीच्या वेगळे कडेन सगळे कडेन ट्रिटमेंट करता. आमी हावजाक इतके एश्युअर करता बिहाफ ऑफ अवर सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन. आमी सगळी काळजी घेता स्पीकर सर, आनी निश्चित रित्या सालिगांव म्हणजे बाप केदार आनी मायकल ह्या दोगांयचो जो कन्सर्न आसा हो कन्सिडर करून बाकीची सगळी आमी काळजी घेता स्पीकर सर. फुडले कॉलिंग अटेन्शन आमदार श्री क्रूज सिल्वा, श्री विजय सरदेसाय, कार्लोस फेरेरा, युरिया लेमाव आणि एज्युकेशन मिनिस्टराचें लक्ष उरचें. येस Speaker, sir, fear and anxiety in the minds of parents of candidates who aspire for taking admission for engineering colleges in Goa by answering the entrance test, as government has abolished the GSAT exam from year 2023 to 24 and instead adopted JEE mains for granting admission for such program. The level of examination of JEE is not suitable for the type of curriculum that has been adopted by Goa board, and hence this step will result in rampant rise in coaching classes that charges exorbitantly. The steps the government will take to ensure that poor students will not suffer and lose an opportunity to secure admission to local engineering colleges. येस स्पीकर सर, मुख्यमंत्री. आन्सर हांवें सर्क्युलेट केला, बट तरी सुद्दां ताका कळपाक जाय म्हणून सांगता हांव. म्हणजे इन हावजाक आनी बाकीच्या भुरग्यांकूय कळुनी आमी नॅशनल एग्जामीक आतां कॉम्पिटिटीव एग्जामीनी फुडें वचपाची गरज आसा. स्पीकर सर, ही एग्जाम जी आसा नॅशनल टेस्टिंग एजन्सी नीटा खातीर आनी जेई खातीर घेता, जेई मेन्स जेका आमी म्हणटा. स्पीकर सर, 80% 12वेचे भुरगे इधर नीट दिता नाल्यार जेई मेन्स एग्जाम दिता. आनी म्हाका दिसता स्पीकर सर, म्हणजे भितर MBBS, BDS, BHMS, BMS, BVS आनी आतां परत नव्यान सुरू जाल्ले BArch हे सगळे कोर्सीस ह्याच्या सगळ्या भितर येता. आतां ताजें म्हणणें आसा की आमी CET बंद केली म्हणून. CET चालू आसतना स्पीकर सर तांकां दोनूय एग्जामी दिवच्यो पडटाल्यो. CET दिवची पडटाली आनी JEE दिवची पडटाली. आतां थोड्या जाणांक 3 दिवच्यो पडटाल्यो. नीट दिवची पडटाली, JEE दिवची पडटाली, CET. बट CET कॅन्सल केल्ल्या कारणान खंयच्याच स्टुडंट्साचेर अन्याय जावंक ना. इन केस आमी लास्ट 2 वर्सां तर म्हणजे JEE दिवन सीट जे वॅकंट उरले इंजिनियरींग कॉलेजीन, वी हॅव कन्सिडर्ड द पर्सेंटेज ऑफ द 12th 12वी सायन्साची पर्सेंटेज कन्सिडर करून आमी तांकां इंजिनियरींग कॉलेजीन एडमिशन दिल्या. बट हॅन्स फोर्थ तुवें विशय काडला, बरो विशय आसा, कारण बाकीच्यांकूय कळपाक जाय. कारण 12वेक बसपी स्टुडंट्स जे आसा पळय न्हू, हांचे टिचर्स हांच्यांनी तांकां समजून सांगपाची गरज आसा. ग्रामीण भागात जे भुरगे शिकतात, म्हणजे आमच्या काणकोणान आसत, पेडण्यान आसत, वाळपयन आसत, तांकां एकदां JEE आनी नीट हाजो इम्पॉर्टन्स कळना. आतां जेका नर्सिंगाक सुद्दां वचूंक जाय ताणें पोर्टलाचेरूच एप्लाय करपाक जाय. इवन दो म्हणजे BSc नीट कंपल्सरी आसा, बट A&M नर्सिंग सुद्दां घेतले आसत जाल्यार तेणी पोर्टलाचेर एप्लाय करपाक जाय आसलें. इन द सेम वे गव्हर्मेंट कॉलेजीचे सीट, इवन दो द रायेश्वर कॉलेज शिरोडा, डॉन बॉस्को कॉलेज हांचे सीट वॅकंट आसात, आमी तांकां एडमिशन जें आसा पळय न्ही त्या पोर्टला वयल्यान आतां एडमिशन दितले.
ताज्या खातीर आनी दुसरें तूं जें म्हणटा पळय न्ही तांकां स्पेशल कोच आज जेका कोणाक कॉम्पीट करपाक जाय 100% भुरगे स्पेशल क्लासीस घेता अशें ना तेजो सिलेबस इज एन फिजिक्स केमेस्ट्री chemistry is a common, maths for the JEE exam and biology for the NEET exam. Even though for the pharmacy, दोनापैकी एक जो टॉप आसा तेजे चड मार्क आसा ते कन्सिडर केले वता आनी म्हणून तर आमकां ऑल इंडिया मेरिटाचेर कॉम्पिटिशन करपाची गरज ना. देर इज अ मेरीट कट ऑफ जी JEEची आसा इट इज फॉर द गोवा कॉलेजीस. आमचे विदीन द स्टेट ताजी कट ऑफ जाता म्हणजे आमी म्हणटा वी आर नॉट कॉम्पिटींग वीथ द ऑल इंडिया मेरीट. कट ऑफ डेट जी आसा पळय कट ऑफ मार्क्स हे गोवन स्टुडंट्साच्या बरोबर जाता आनी त्या खातीर म्हाका दिसता स्पिकर सर मल्टिपल कॉम्पिटेटीव एग्जाम आसप हे भुरग्यां खातीरूय बी कंटिन्युअसली 3 एग्जामी दिवच्यो पडटा हे एक टेन्शन उरता त्या ती दोनूच एग्जामी कॉम्पिटेटीव आनी इन फ्युचर आमचे भुरगे फुडल्या कॉम्पिटेटीव एग्जामीक तयार जावपाक जाय. ताज्या खातीर हांवें पयर एक फॉर्म डिस्ट्रिब्यूट केला दोज आर फॉर द बायजूस फ्री ऑफ कॉस्ट. आमी बायजूस जे आसा पळय न्हू तो फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल करून दिला. जांकां बायजूसाचे जे ट्युशन्स घेवपाचे आसा पळय न्ही आमी लिंक तांकां धाडटा म्हणजे तांकां 1 लाख रुपया भरून घेवपाची गरज ना आमीच फ्री ऑफ कॉस्ट दिता. तुमी जर तो भरून दिलो जाल्यार ते लिंक धाडटले तांकां ऑनलायन बायजूसाच्यो क्लासीस ह्यो सुद्दां आमी फुकट दितले. म्हणून म्हाका दिसता स्पिकर सर क्वॉलिटी इम्प्रुवमेंट आनी स्टँडर्ड अपग्रेडेशन हे करपा खातीर JEE एग्जाम कॉम्पीट करप हें सामकें गरजेचें आसा कारण आमी इन फ्युचर आमचे भुरगे हे कॉम्पिटेटीव एग्जामीक वचोंक जाय म्हणून हो प्रयत्न आसा. आमकां खंयसरूच कोणाचेर अन्याय करपाचो ना. हांवें डिटेलान परत एकदां म्हणजे तुका जे आन्सर दिला 2 पेजीचे तितून डिटेलान म्हटलां आनी म्हजो सांगण्याचो उद्देश इतकोच आसा की तांच्यांनी त्या पद्दतीन फुडें वयचें. स्पीकर सर म्हाका आन्सर दिलो एक्सपेक्टेड तोच आन्सर एक्सपेक्टेड बट तो आन्सर आमच्या भुरग्यांक गरीब भुरग्यांक विलेज लेवलार तो कोणताय येवपाना. स्पीकर सर आमची हायर सेकंडरी 11-12 बोर्ड एकदम बरो चलता. तेजे भाशेन आमचे टिचर्स आय 11-12चे बरें शिकयतात क्वेश्चन ती कावर करतात आनी आमचो रिजल्टूय बरो येता कित्याक पर्संटेज भायर स्कूल कॉलेज भायर तो बरो येता. पूण तो सिलेबस आहा तो गोवा बोर्डाचो तो सिलेबस तो टिचर कंप्लीट करता आनी तो बोर्डात तो क्वेश्चनाचेर जी सेट एग्जाम तांकां बरे भाशेन आन्सर करपाक मेळटाले आनी ते बरे करताले. पूण जो आतां पोर्शन आहा तो JEEचो हो पोर्शन आनी तो पोर्शन कंप्लीट डिफरंट आहा आनी JEEक नॅगेटीव मार्क्सूय आहाय. ताका जायते प्रॅक्टीस जाय पडटा. स्पिकर सर आतां आमच्यो हे टिचरींक ज्यो एक्जिस्टींग टिचरी आहाय त्यो JEEक तो सिलेबस कंप्लीट कर म्हणून जाल्यार तो जावपाना ते कडेन कित्याक तो टायम म्हण जायत्यो आतां कोचिंग क्लासीस चालू आसात. स्पिकर सर आतां एडमिशन हांव मानून घेता JEE आमकां फ्युचराक ही एग्जामूच आन्सर करप कित्याक ही JEE रेकॉग्नायज एग्जाम आनी बरी एग्जाम. पूण ह्या टायमाचेर आमची भुरग्यां ते रेडी नाय आनी ही एग्जाम आन्सर केली जाल्यार तांकां आमची भुरग्यां आवटसायड स्टेट पासून तांकां एडमिशन मेळपाक शकता. स्पिकर सर 12th मार्क. स्पिकर सर आतां कोचिंग क्लासीस वाडल्याय. आतां भुरगे जी कोचिंग क्लासीसां वयतले जाल्यार 5 ते 6 लाख जाय 2 वर्सां आनी JEE तूं आन्सर करता जाल्यार 11थासून स्टार्ट जाता आनी आतां भुरगे वयता ते 5 ते 6 लाख ते मोडटात आनी आमचे विलेजीन जे गरीब भुरगे आहाय तांकां हे 6 लाख मोडपाक जावपा न्हय कित्याक हो JEEचो आन्सर हे आहा तो सिलेबस कॉलेजींनी जावपाना. स्पिकर हांव एक एग्जाम्पल दिता तेज भाशेन पयलीं आमी जेन्ना शिकताले 12थाचे कन्सिडर करताले एडमिशन मेळटालें. आतां एक एग्जाम्पल दिता आमचे मेडिकल सिटांचें तशें चलतालें पयलीं 12था कन्सिडर करता वयताले आनी तांकां एडमिशन. आतां नीट येयली नीटाकूय आतां चोय तूं तुजे थिंगा एक सर्वे कर आनी चोय नीट एग्जाम जे कॉलेजी एडमिशन मेळटाय मेडिकलान एकटो पासून आहा जाल्यार दाखय तो कोचिंग क्लासीक वचना सो मेळ्ळें. एकटो पासून जाल्यार म्हाका दाखय जे एडमिशन मेळटा सगळे कोचिंग क्लासीसां वचून पूण बोर्डाकूय तांकां बरे मार्क्स मेळटात. एक एग्जाम्पल दिता आतां 2023 एक केस आसा वेरली कॉस्टली एक ST कम्युनिटीचो एक चेडूं ते SSC 95%, 12था 96%, मॅथ फिजिक्स केमिस्ट्री बायो 98% बोर्डाची बरें आन्सर केलां पूण ताका नीट एग्जामी तेजे परफॉर्मन्स बॅड. कितले पडले कित्याक सांगता कित्याक ते चेडूं हांव सहज विचारता कितले पडले काय म्हणून
फॉर माय इन्फॉर्मेशन. हांव दिता रिकॉर्ड दिता तुका कित्याक ते स्पीकर सर तेक कित्याक मेळना तेक मेळना फकत ते कोचिंग क्लासीसाक गेल ना म्हूण. स्पीकर सर, गोवा बोर्डाक 98% काडपी भुरगे जे आहा पळय न्ही, हे निटाक सहसा ऑन एन एवरेज हांव तुमकां सांगता 450 वयर काडटा ऑन एन एवरेज. स्पीकर सर हांव सांगता हे कोचिंग क्लासीसाक गेल ना तेका पयशे हांव ऑन एन एवरेज भुरगीं सांगता कोचिंग क्लासीस वताना. स्पीकर सर मुखाडे गोवा बोर्डाक 98% काडपी भुरगे ऑन एन एवरेज विदाउट कोचिंग क्लासीस म्हाका खबर आहा म्हणून सांगता. स्पीकर सर ते अरे स्पीकर सर स्पीकर सर हांव हेजेरूय सोल्युशन दिता तुका प्लीज प्लीज. म्हाजे स्पीकर सर हितून आमच्या भितर डिफरन्स आसूंक जायना ह्या विशयाचेर. हो भुरग्यांचो विशय आहा. हांव मुद्दामून सांगता तुका म्हाकाय चिंता आसा भुरग्यांची. स्पीकर सर आमी एक म्हणजे जेई जी आहा पळय न्ही आतां ही नेक्स्ट इयरच्यान आमी इम्प्लिमेंट केल्या फ्रॉम नेक्स्ट इयर. दुसरें जे तो सांगता पळय न्ही आमी अंदू जे बसलेले तांकां 12च्या मार्काचेर आमी इंजिनियरिंगाक सगळ्यांक एडमिशन दिल्या. ओके. तिसरी गजाल तेणी जे सांगलें पळय न्ही आमी इवन दो गोवा बोर्डाचे सिलेबस लायला. इफ इन केस खंयची हायर सेकंडरी जर CBSE बोर्डाचे जर सिलेबस लायता आतांय बी आतां 11-12 जाल्यारूय आमी ग्रँट इन एड कंटिन्यू दवरता. आमी स्टॉप करिना. गोवा बोर्डाचो सीबीएसई बोर्डा पोर्शन पासून गेले जाल्यार जेई आन्सर करपाक जावपा ना कित्याक म्हाका मुगले 3 चेडे आहाय तेमी सीबीएसई शिकला ते सीबीएसई 3 चेडे सीबीएसई ते पोर्शन जेई पोर्शन ते जायना. स्पीकर सर हे माल पडटले आमच्या विलेजां भुरगीं आहाय स्पीकर सर आमी पयशे आहाय ते कोचिंग क्लासीस घेतला तांकां एडमिशन मेळटलें. स्पीकर सर आमी कॉम्पिटिशन जे करता हे गोंयच्याच भुरग्यां मदीं करता. ऑल इंडियेच्या भुरग्यां मदीं करिना. स्पीकर सर तुमकां खबर आसा. स्पीकर सर तुमी अनुभवला. दिस इज द स्पीकर कॉम्पिटिशन. सर आमच्या आतां गोंया NIT आहा IIT आहा प्लस आतां बिट्स पिलांनी आहा ही तर आमची भुरगीं खंय आहाय. तूं नक्की कितें कर म्हणटा. हे कॉलेजी तुका रिजर्वेशन आसना फकत एक सीट आहा रिजर्वेशन. स्पीकर सर आहा पूण आमची भुरगीं थिंगा ते सायडी थिंगा आमचीच स्पीकर सर थिंगा रिजर्वेशन नाय. तूं जेई आन्सर करून तुका मेळटा. आयक तूं परत तुका सांगता ऑल इंडिया लेवलाचेर वेन द डिसिजन हॅव टेकन द जेई कारण ऑल इंडियाचे मेरीट हे जेईचेर डिसायड जाता. आयज पर्यंत टील ह्या वर्सा सुद्दां आमचे मेरीट जे आहा पळय न्ही हे आमी जेई कन्सिडर केलात बट जेई सोडून उरलेले सीट जे आहा पळय न्ही हे अंदू 12वीचे मार्क्स कन्सिडर करून आमी अंदू एडमिशन दिली. आमी फुडल्या वर्सा कितें म्हटलां की सगळ्यांनी जेई आयक प्लीज आयक पयलीं अंदू सगळ्यांनी फुडल्या वर्सा जेई एग्जाम दिवची. कित्याक सांगता अंदू निटाक इवन दो आमी म्हणटा की जेका 100 मार्क्स पडल्या पळय न्हू तेका सुद्दां थोड्या जाणांक प्रोफेशनल कॉलेजीन एडमिशनां मेळ्ळ्या कारण ते मेरीट जे आहा पळय न्ही हे त्या कॅटेगरी प्रमाणे आनी रेजिडन्स सर्टिफिकेट मिनिमम टू मिनिमम हांगा रेजिडन्स सर्टिफिकेट म्हाका दिसता 10 इयर्सची आहा. ती 10 इयर्सच्याच रेजिडन्स सर्टिफिकेट गोंयांत जो कोण रावता तेज्याच भितर तो ऑल इंडिया बरोबर करिना. ऑल इंडियाचे सीट्स जे आहा पळय न्ही येवपी वेगळे आहा कारण हे पुराय देशात जर नीट आनी जेई लायता आसत आमी वेगळे आनी करूंक शकचे ना. स्पीकर सर मानून घेता. तूं नक्की कितें करूंक जाय म्हणटा तें सांग म्हाका. स्पीकर सर मानून घेता जे भुरगे जेई आन्सर करता किंवा कोचिंग क्लासीस आहा तांकां एडवांटेज आसतली. जे कोचिंग क्लासीस घेयना कारण आतां आमचे लोकल विलेजान सांगता. नक्की एड्युकेशन मिनिस्टर म्हणून करूं कितें तें सांग. सो आयज पासून आतां तुवें 2 वर्स पयलीं अनावन्स केल्लें. स्पीकर सर आतां आमी जायते फांड पयशे मोडटा. हांव सांग म्हगे क्वेश्चन मान्य सभासद मान्य सभा आमी एज्युकेशनाच्या संदर्भात आसा हांव थोडो गोंधळान आसा. तुमी जे सांगता पळय आसा न्ही थोडोसो गोंधळ म्हाकाय दिसता. स्पेसिफीक जे आसा स्पीकर एज ए सरकार गव्हर्मेंट म्हणून जे आसा न्ही गव्हर्मेंट मुख्यमंत्री म्हणून कितें करपाक जाय ते मातशें स्पेसिफीक. बायच्यो आमकां स्पीकर सर बायच्यो आमकां फॉर्म दिला न्हू 3 वर्सां फ्री म्हणून ताजे मुखार कितें तें म्हाका व्हडली स्कॅम लागता. हे फकत म्हणजे क्वेश्चन स्पीकर सर म्हगे क्वेश्चन स्पीकर सर म्हगे क्वेश्चन घालपाक उरला. क्रूज सिल्वा क्वेश्चन घालपाक स्पीकर सर म्हगे क्वेश्चन घालपाक उरला. क्रूज सिल्वा हांव तुका जाय उलोवपाक दिता पूण पयलीं आयकून घे सगळें मातशें क्लॅरिफिकेशन दिवची बसपाचें. म्हगे क्वेश्चन उरला म्हगे क्वेश्चन उरला सजेशन घाल
स्पीकर सर आमचे सांग आता तुझं स्पेसिफीक तुका कितें अपेक्षीत सरकारान कितें करपाक तें सांग न्ही. स्पीकर सर आतां आमची स्कुलांनी स्पोर्ट्सांनी जायते इन्वेस्ट करता आनी भुरगे आमचे सकाळचे 16 येताय पण इंट्रस्टेड आहाय ते पण स्पोर्ट्सान बरें तेच भाशेन हांव मागतां एटलिस्ट एक तालुकांक एक गव्हर्मेंटान फ्री कोचिंग क्लासीस घालचे कोचिंग क्लासीस घालच्यो जे इंट्रस्टेड आहाय म्हणजे सकाळचे म्हणजे टायमार फिक्स करून आनी तेका स्पीकर सर तेका कोण ते टिचर्स आहाय ते IITन वचपाक जाय कित्याक आतां कोचिंग क्लासीस आहाय ते सगळे चलयताय ते IITन तेंकां बरी खबर आसता मुद्दो जालो. आनी क्वेश्चन उरलो स्पीकर सर उरलो मरे येस सेकंड क्वेश्चन उरला सेकंड क्वेश्चन आज कितलो वेळ घेतलो पळय न्ही तुजो तुवें मुद्दो Speaker मांडलो. sir, important Coaching भुरग्यांक centers लागून time- जाय. श्री वेंजी वेगस स्पीकर सर तू म्हणटा Speaker sir, right आपल्याला person, advance right दिवपाक person, जाय. second खूब वेळ जालो खूब वेळ जालो. Advance दिवपाक जाय. विजय सरदेसाय स्पीकर सर हे म्हाका Speaker sir, एश्युरन्स दिवपाक जाय न्हू स्पीकर उलोवंक नाका मातशें वेळ आतां एक कोचिंग क्लासीस घेता तो प्रोफेसर कोण आहा तो IITन वचपाक जाय गोल गोल गुणेर आसता. He's saying, बंद करता तुम्ही same, what he's saying is Tata- there has to be a level field for all the students. for that ताणें competition. सांगलें की some people cannot afford it. This JEE, whatever these things. Vijay sir, There has sir. to be a level field and Yes. GSET should be introduced. Opposition That is leader what he's बसून saying. घ्या. आनी क्वेश्चन स्पीकर स्पीकर सर आतां सायन्स विजय सरदेसाय तुम्ही उलयात. स्पीकर सर सायन्स टिचर्स आसताय त्यो कोण एप्लाय करताय त्यो तांकां उलयात. घेताय त्यो तांकां क्वॉलिफिकेशन MSc सो हांव मागता आसलो आतां टॅक्निकली हे कॉलेजीन शिकयता वयता जाल्यार उलयात. BTech बी कोणाक तांकां घेवच्या तांकां एक BEdचे कितें कोर्स दिवचो आनी तांकां एप्लाय करपाक रावचें सायन्स स्ट्रिमाक MSc BEd BSc घेता MSc आनी BEd घेता कोण क्वॉलिफिकेशन सो कोण BTech केलाय MTech केलाय तांकां इन्क्लूड करचें थिंगा आयडिया वायट ना कितें क्रुस सिल्वा, क्रुस सिल्वा बसून घ्या. एकूच मिनिट कित्याक क्रुस सिल्वा. सर एक मिनिट रावा तुम्ही आयडिया तेजी वायट ना आमी कितें म्हणटा खबर आहा ग्रँट इन एड स्कुलांक ज्यो आहा पळय न्ही टिचर तेच घेतात तेच जर काडून आमी GPSC कडेन दित न्ही बरे टिचर मेळटले क्वॉलिटी टिचर तूं सांगता तें बरोबर आहा BTech वाल्यांक सुद्दां न्ही आनी IIT केल्ल्यांकूय बी तो थंय येता ना तू तेक नको विजय सरदेसाय गुंडायन चोय विजय सरदेसाय तेक नको स्पीकर सर कितको उलयतो वेंजी वेगस बेंजीराव वेंजी वेगस स्पीकर सर वेगस. विथ द फ्युचर हे करून नाका चोय हांव कितें म्हणटा आयक मुगेलें government तुवें कितें म्हणला ऑर्डरी तुवें म्हणला नीटा 100 पडलाय नीट मेन्सा 100 पडलाय तांकां तुमी एकोमोडेट कोतले न्हू हूंय जाल्यार हॅव यू एक्चुअली रियलायज जो भुरगो नीट 100 करपाक कोप अप कोत्तो हाऊ मच मेंटल स्ट्रेस इज गोइंग थ्रू what is going to happen you have not no it is part of everything the whole stress works out because of this ना ओ एग्जांपल घे 98% जे भुरगे आज आयिल्ले म्हाका तेजें दित रे सगळें दिताय तुका तुका सगळें दिताय Because 98% तेक जर तर मेळना that means so much of stress you have involved on that child you clear the path no आयक एल्टन डिकोस्टा तुका जाय एल्टन डिकोस्टा स्पीकर सर मातशें चीफ मिनिस्टर रे पॉइंटेड एक बसून घ्या. pointed answer स्पीकर सर एक आता वेंजी वेगस स्पीकर सर आमचे एक मिनिट आमचे विजय सर बसून घ्या. हावजाची डिसिप्लिन मेंटेन करा मरे एक बरोबर तुम्ही 3 4 जण उठता म्हणा कित्याक तुम्ही स्पीकर सर आमचे लास्ट सेंटेन्स अशें आहा की द स्टेप्स गव्हर्मेंट वील टेक टू एन्श्युअर दॅट पुअर स्टुडंट्स वील नॉट सफर अँड लूज एन ऑपॉर्च्युनिटी टू सेक्युअर एडमिशन इन लोकल कॉलेजीस. आतां ह्याच पॉयंटाचेर हांव उलयतां स्पीकर सर पुअर स्टुडंट म्हळ्यार कितें आतां ताणें म्हणलें ताज्या हातून की 5 ते 6 लाख रुपया 2 वर्सांक तांकां मोडचे पडटा. ज्यांचे कडेन हे 2 लाख 5 ते 6 लाख मोडपाक ना तांचो विचार करून हे कॉलिंग एटेन्शन एक भाग जो आसा सो आतां तो जर चिंतले जाल्यार तुवें आमकां बैजूचें दिलां आनी बैजू तूं कितें म्हणटा की बैजूचो फॉर्म दिला आमी पळयता आनी तुमी स्कॅम म्हणटा म्हणून. स्पीकर सर म्हाका दिसता बायजूज ऑफिस इज रेडेड बाय ED फॉरेन इन्व्हेस्टमेंट वर्थ 28,000 crores अंडर स्कॅनर हे पयरूच जालां. बायजू म्हणटा ते अशें व्हडलें हें दोन नाका तुमच्याच EDन ताजेर रेड मारिल्ली आहा एक खबर
आतां सोड, आतां दुसऱ्या स्टेटींनी कितें जाता? स्पीकर सर, राजस्थानाक मुख्यमंत्री अनुप्रती कोचिंग योजना म्हणून आहा. हे एक स्पेशल योजना आहा. कशी ती? 8 लाख रुपया फॅमिली इन्कम कमी आशिल्लो आनी सोशली बॅकवर्ड कम्युनिटीज आर गिवन प्रिफरन्स. 17 कोचिंग इन्स्टिट्यूटा कडेन तांचो टायअप आहा. दिल्लीन स्पीकर सर जय भीम मुख्यमंत्री प्रतिभा विकास योजना म्हणून आहा. तातूंत 8 लाख कमी आशिल्लो इन्कम आनी 6,000 भुरग्यांक 46 प्रायवेट कोचिंग इन्स्टिट्यूटांनी 2,000 रुपया पर मंथ, 2,500 रुपया पर मंथ स्टायपेंड दिवन ट्रॅव्हला खातीर तांकां दिल्लें आहा. ओडिसान अशें फकत मायनींग एफेक्टेड एरिया सुंदरगड डिस्ट्रिक्ट म्हणटात थंय 3 कोचिंग सेंटरां केल्लीं आहा. उत्तर प्रदेशान मुख्यमंत्री अभुद्य योजना म्हणून तांची आहा. स्पीकर सर, हरियाणान विकल्प फावंडेशन म्हणून आहा, थंय सुपर 100 म्हणटा ती एक स्कीम काडिल्ली आहा. आनी एक स्कीम आहा स्पीकर सर आमचे हाजी, की 2 कोटी रुपया ST भुरग्यांक दिल्ले आहा. स्पीकर सर, ही स्किमीचें नांव एकलव्य प्रशिक्षण योजना. आतां हातूंत कितें जालां? म्हाका दिसता गव्हर्मेंटाची रिप्लाय गव्हर्मेंटाक अशें आहा की काणकोणच्या आनी केपेंच्यान एकूय एप्लिकेशन येवंक ना. आतां ही चूक कोणाची? स्पीकर सर, ही स्कीम आसा म्हणून भुरग्यांक खबर आहा. STच्या भुरग्यांकूय तें जाय. तुमी प्रोविजनूय केलां 2 कोटी रुपयाचें, कोण येवंक ना. म्हणल्यार कोण काम करना? हांव करना, तुमी करना, काय एल्टन करना, काय सरकार करना. सो स्पीकर सर, फियर एंड एंग्जायटी थंय आहा. फियर एंड एंग्जायटी कोणा खातीर आसा? की गरिबांतलो गरीब ते मनशाक जो तो म्हणटा की अंत्योदय म्हणून, ते भुरग्याक हे कॉम्पिटिटीव एग्जामीन क्वॉलिफिकेशन आसून ताका चान्स पडचो ना हो भंय आहा. स्पीकर सर, म्हाका दिसता की सरकार जर ह्या सिरियस आहा जाल्यार तांणी पयली बॅच दिवाळेच्या टायमार बेस्ट केस सिनारियो म्हणून सुरवात करची. वर्स्ट केस सिनारियो अशें धरुया की कोचिंग तुमी करूंकूच शकना. कितें जातलें? देर वील बी अ ह्यूज गॅप बिटवीन चिल्ड्रन हू कांट अफोर्ड अँड चिल्ड्रन हू कॅन अफोर्ड. ज्याचे कडेन पयशे आहा तो भितर पावतलो, पयशे ना तो भायर उरतलो. हें कितें जातलें स्पीकर सर? हाजो अर्थ जातलो दीस इज गव्हर्मेंट इम्पोज्ड इनइक्वॅलिटी. ही गव्हर्मेंट इम्पोज्ड इनइक्वॅलिटी जातली आनी ही कोण करता? आतां एक स्पीकर सर, म्हाका दिसलो तूं उबो रावलो काय डिस्टर्ब करपाक. स्पीकर सर, सेंटराचें एक हें आहा IIT पाल म्हणून आनी अभ्यास म्हणून. हें मोदी सरकाराचें एक हें आहा. म्हाका दिसता स्पीकर सर, तातूंत 1 कोटी रुपया दिल्लो आहा लॅपटॉप्स दिवपाक. आमचो सरकार दिना हांगा. सो हांव मागतां गव्हर्मेंटा कडेन की जे ताणें इश्यू हाडला, ताणें घेतला तो पयलो इश्यू, तो इश्यूचेर हांव उलोवंक ना. हांव फकत उलयतां गरीब भुरग्याक चान्स पडपाक बैजूचो फॉर्म दिवन काम जायना. मातशें तुमी दुसऱ्या सरकारा भशेन हाजेर एक विचार घालूंक जाय. आनी वी हॅव नॉट लॉस्ट टायम. आमकां 11 म्हयने वचून उरल्या. ऑल्दो वी आर लेट. हें खरें करूंक जाय आशिल्लें गेल्या वर्सा. आतां आमी लेट जाल्याच, पूण एक बेस्ट कितें जाता तें करूंक जाय आनी बेगीन. कार्लोस फेरेरा. That when our Goa is joined for JEE examination, is there any loss of seats for the Goan students, or is there a reservation which remains constant? First, if you can answer this. Second thing is, to answer this JEE exam, आमकां पयलें कितें आशिल्लें, आमचे GSET करूं जातासलें आनी JEE additionally करूं जातासलें. So people had an opportunity definitely to have a guarantee for a GSET and optionally try for JEE. आतां JEE करपाक you require special coaching. आनी last 2-3 years आमी पळयलां कितले coaching classes आमी गोंय येयले. And this is going to be a mini quota afterwards when we have all these training institutions coming here. Yes. So therefore, I'll just finish this. So what will happen is JEE entrance examination will be only for the elite people who are sitting in cities and towns. And in Gori block up problems they will never reach there even for coaching classes. Because a point as I in this whole calling attention, as I asked the Honorable Chief Minister, we need to provide a level playing field. Game equally aspadai. Now someone who cannot afford it, then it is inequality, and we are promoting this inequality. Anas, because specifically what was the reason why this GSET should not be introduced again? The Honorable Chief Minister should tell us. Because, and how many states have abolished this, they abolished this state test. I'm getting state test. Kitle state ne abolish kelam. Speaker sir,
कितले भुरगे आर आन्सरींग दीस JEE main exam. And Speaker sir, there are about 1,500 seats in engineering in 5 colleges. And Speaker sir, most of the students want to apply, but and tenga jenna it is easy to access the authority for any issues. Any issue samaj zale, then you can access it here in the state. Yes, JEE, specific. JEE jenna to gelo, it is not accessible. You here currently the system is good. Speaker sir, J candidates they are more comfortable with GSET. It is also a pen and paper. MCQ pade hai, multiple choice question. It is done in pen and paper. Whereas the JEE I believe is done online. And GSET was only having 12th science portion. GSET when it was there, it had 12th science. And no 11th standard portion was there in this, Speaker sir. So, Speaker sir, even though it is for only drawing merit, if this exam is for only drawing merit, but this JEE has negative marking. So this thinking is only a bit, it looks a little absurd. Yeah, sark zaina, Speaker sir, negative marking. So, yeah, tuition fees je hai, barik burgi. Kitko will the Honorable Chief Minister compensate them? How will they afford this? It comes in lakhs of rupees. So I believe you need to rethink on this. We have 11 months. This is a very serious issue. And you need to look into your system. माननीय मुख्यमंत्री चालू टाइम घेतो तुझो टाइम तो घेवपाचो घेतलो 2 मिनटां भितर ताजेवर एक मिनिट दिवचो ना कारण तुझो टाइम वेस्ट केलो तुवें. Okay. What I was saying is, since the time frame to cope up with JEE mains, because the portion is different, I think the solution could be, let us understand that 9th and 10th ason, Zoritori am additional classes, coaching classes, for students who are interested to go into do this, we should start additional coaching classes from 9th and 10th onwards. Why? To time frame match kota, 11th and 12th korta sona, tu magi 12th portion separate jata, Goa Board portion आणि JEE mains portion separate. So the separate portions 9th ason, जी burgi koru sottay tenka. In this way, you could achieve two things. One is तुगे career guidance जो हा तो 9th आसोनू तू भुरग्यांक एक वाट दाखयतलो कित करपाक तो. And second thing is they will finally achieve this free coaching classes from the 9th standard 12th zal mundri JEE mains हे करपाक. You could consider this and see if we could sort out the whole issue. स्पीकर सर, ह्या JEE आनी नीट एग्जाम हाजेर म्हाका दिसता न्ही आमी बी थोडेशे अवेरनेस सगळ्यांच्या मदीं क्रिएट करपाक जाय पयल्यान पयलीं. नो डावट हांव बाकीचे सगळे जे तुमचे विशय आहा पळय न्ही डेफिनेटली गव्हर्मेंट हेजेर विचार करता. पयल्यान पयलीं आमकां मॅक्झिमम भुरगे जे आहा पळय न्ही हे प्रोफेशनल कॉलेजींनी गेल्ले जाय. इन्स्टेड ऑफ डुईंग ओन्ली द ग्रॅज्युएशन की आमी मॅथ्साक भियोनूच पयलीं सायन्सीक कमी वयता आनी दुसरे सायन्सीक गेल्ले आनीक मॅथ्साक भियोन ते मॅथ्सच घेयना. गोंयान इंजिनियरींग सीट आहा पळय न्ही भितरले 30% सीट हे वॅकंट उरता. फाटले 2 वर्सां 30% सीट वॅकंट उरता. त्या खातीर तेजो जो भंय आहा पळय न्ही म्हणजे JEEचे एग्जामीक मार्क्स कमी पडटले. हांव तुका निटाक जाल्यार हांव एक वेळ हांव एक्सेप्ट करतालो तुजें. आमी कट ऑफ जे आहा पळय न्ही हे कट ऑफ आनिकूय सकयल हाडटा. JEEक बसलो काय ही इज इलिजिबल टू गो फॉर द इंजिनियरींग. 30% सीट वॅकंट उरल्या. आमी भुरगे जो पर्यंत कॉम्पिटिशनान येवपाक जाय. आतां नीट सगळ्या भुरग्यांक खबर आसा की आपल्याक MBBSक जाय, BMSक जाय किंवा प्रोफेशनल नर्सिंगाक जाय जाल्यार तेणी नीटाक बसोकूच जायो. म्हणून हांवें कित्याक म्हटलें हायर सेकंडरींतल्या आनी 10th स्कुलांतल्या सगळ्या टिचरांक आमकां तितके अपग्रेड करपाची गरज आसा. म्हाका दिसता आमकां तेंकाय बी थोडेशें आमी कितें करता खबर आहा प्रत्येकाची फाट थोपटपाचो प्रयत्न करता. कोणाकूच बाकीचे चिमटे सरकाराकूच काडटा आनी बाकीच्यांची फाट थोपटता. ते करून उपयोग ना. आमी थोडेशे स्पश्ट आसपाक जाय. भुरग्यांच्या करियराचो विचार आसा आनी भुरग्यांचे जर फ्युचर घडयतले आसत नो डावट सरकारान आमी टिचर सगळे ग्रँट इन एड आनी गव्हर्मेंट स्कुलांनी सगळे सरकारूच पगार दिता. आनी आनीक एक जरी आमी क्लासीस सुरू केल्यो फाल्यां सकाळीं आनीक थोडे टिचर अपॉयंट करतले फक्त पगार दितले. भुरगे JEE आनी निटाक एक वेळ तयारूच जावचे ना. हांवें त्या खातीर तुका सांगलें CBSE बोर्ड जरी सुरू करता आसा ते हाय सेकंडरीनी जाल्यारूय आमी ग्रँट इन एड बंद करिना. आमी ग्रँट इन एड चालू दवरता. लेवल वाडटलो. आयक मिक्स करिना हांव मिक्स करिना. तुका मिक्स करून घेवपाची संवय जाल्या. तू मिक्स कोता तू सगळे पाटे ग्रांट इन एडा बरोबर वयता. आयकूनच घेवपाची तयारी ना स्पीकर सर तेजी. स्पीकर सर म्हाकाय खबर आहा तुमकांय खबर आहा
जो भुरगो जीईक आनी निटाक जो तयार करता पळय न्ही ताका टिचरांनी थोडीशी जबाबदारी घेवपाक जायी नो डावट म्हणजे हांव तितूर परत म्हणजे तालुका लेवलाचेर सेंटर ओपन करपाक जाय थंयसर दवरपाक जाय आमी ताचेर विचार करता हांवें ना म्हणूंक ना विचार जावपाकूच जाय लेवल फील्ड दवरूं जाय अरे लेवल फील्ड जे आहा पळय न्ही त्या खातीर हांवें म्हटलें जे टिचर्स आसा पळय न्ही ते टिचर्स GPSCच्या थ्रू जर एकदां येयले न्ही एडेड स्कुलांनी तूं पळय स्टुडंट्सचा लेवल प्ले इक्वल जालो मरे सगळ्या हायर सेकंडरीनी सगळ्या टोटल ट्युशन 3 लाख 4 लाख लागता मग तांकां हाऊ इज दॅट इक्वल स्पीकर सर गव्हर्नमेंट टीचर जर GPSCतल्यान येता जाल्यार एडेड टीचर कित्याक येवचे न्ही गव्हर्नमेंटाचे टीचर GPSC पास जाता चीफ मिनिस्टर बायस जाता तुका जाय त्या पॉयंटार उलयना तूं हो एक पॉयंट आहा तो तूं दोता अरे हांव भुरग्यांच्या फ्युचराचो विचार करता तुका हो GPS स्पीकर सर एक सांगता JEE कोचिंग क्लासेस घेता न्हू अरे पयलीं बसयात तरी JEE एग्जाम पोर्शन 11-12 नोव्हेंबर म्हळ्यार काबार जाता कोचिंग क्लासेसां आनी आमची केन्ना काबार जाता आनी आफ्टर नोव्हेंबर सांगलें मरे हांवें अंदूच्यानूच स्कुलाचे टिचर सुद्धा GPSC जाल्यार स्टाफ सिलेक्शनाक टीचर स्पीकर सर टीचर सगळ्या जाणांक मेळटले एकदम स्पीकर हांव सांगूंक सोदता कोचिंग क्लासेसां गेले पोर्शन नोव्हेंबर एक मुख्यमंत्री ऐकून घे कंप्लीट ऐकून घे मागीर उलय स्पीकर सर तो म्हाका सांगता 9वेच्यान कोचिंग क्लासीस सुरू जाता बरोबर आसा हांव ना म्हणना हांवें म्हणलां जे कोचिंग क्लासीस जाता तांचे पोर्शन 12 JEE आन्सर करपाक नोव्हेंबर काबार जाता आनी आन्सर करता ते एप्रिलान सो तांकां प्रॅक्टीस करपाक कितलो टायम मेळटा आनी कोण कॉलेजीन शिकता तांकां आनी टायम मेळना ते JEE आन्सर करपाक तांकां प्रॅक्टीस करपाक मेळना आनी हे तांची टेस्ट मॉक टेस्ट आसता जायते आसता कित्याक तांकां नेगेटीव मार्क्स आसता JEE नेगेटीव मार्क्स आहाय सो एडवांटेज आसतली फकत कोचिंग क्लासीसां वयताय तांकां स्पीकर सर तशें म्हणू नाका तांकांच फक्त एडवांटेज आसता अशें ना ते 2दा एग्जामी दिवपाक मेळटा जाल्यार 2 चान्स स्पीकर सर आनी आयज हांवें एक क्वेश्चन घातलें मेडिकल कॉलेज सिट्सांचें चॅक कर ओन्ली 50% फर्स्ट अटेम्प्ट बाय एडमिशन मेळटा हांवें 50% 2 अटेम्प्टाक बसतात ना मागीर तो सेकंड अटेम्प्ट थर्ड अटेम्प्ट ते कोचिंगां वचोनूच नाल्यार चॅक कर मुको आन्सर आहा आयज म्हाका मेळ्ळा तो स्पीकर सर आमी ताका सांगला सरळ म्हणजे JEE आनी नीट विजय सरसाहेब ऐकून घे कंप्लीट कर स्पीकर सर हांव परत एकदा सांगता म्हणजे भुरग्यांच्या फ्युचरांचो विचार करून अशा पद्दतीन सरकार ताजेर म्हणजे जे बिलो इकॉनॉमीक आपले बिलो इन्कम ग्रुप जो आसा लेस दॅन EWS इकॉनॉमिकल विकर सेक्शन SC ST OBC SC ST OBC त्याच्या खातीर एकलव्य स्कीम खरी आसाच बट त्या एकलव्य स्किमीचो रिस्पॉन्स ना एकलव्य स्कीम आसा EST आसा ओन्ली फॉर ST आसा आमी इन फ्युचर OBC आनी EWSक सेम मॉडिफाय करता स्पीकर सर त्या ती तुवें जे ST म्हटलें पळय न्हू रे तुवें ते फॉर्मूय व्हरून दिवंक ना ते आयल्यार तांकांय पयशे मेळटले आसले एकलव्य स्कीम आसा तुज्या मतदारसंघात जे ट्रायबल आसा तांकां ती दी केप्याय बी आसा स्पीकर सर बट अवेअरनेस ना तुगेल्या कोणा खबर स्पीकर सर अवेअरनेस तुवें करपाचो तुज्या मतदारसंघात हांव येयलो जाल्यार म्हणटा तूं प्रचार सगळे कोताय तुम्ही इव्हेंट कोण इव्हेंट कोण अवेअरनेस करपा जायना हांव जर तेज्या मतदारसंघात जाल्यार प्रचाराक येयलो म्हणून कोचिंग क्लासेसां वयताला 16 लाख जाय 16 मिनिट क्रूज सिल्वा इव्हेंट एक प्रोग्राम एक बरो प्रोग्राम इव्हेंट करूया जेन्ना हांव आयल्लो पळय न्ही तेन्ना हे आशिल्ले ते व्हरपाचे तुवें सर हांव भुरग्यां हांव मुगे पयशांनी इयर सेलिब्रेशन आयिल्ले पळय न्ही तेन्ना ट्रायबल डिपार्टमेंटाक मतदारसंघात घेवन आयलो मिस्टर एल्टन डिकोस्टा ऐकून घ्या स्पीकर सर एक मिनिट केप्यांक जे आसा न्ही ट्रायबल स्टुडंटां खातीर एकलव्य योजना आसा तुवें इनिशिएटीव घेवन कर न्ही कोण हाडयता तुका इट इज हांव घेता हांव कितें सांगता जेन्ना सरकार स्पीकर सर फुडें वचया इव्हेंट कॉलिंग अटेन्शन श्री विरेश बोरकर पयले विरेश बोरकर एक सोल्युशन जालें ना मरे
एकलव्य ऍड करायला सांगले in the minds of you will स्कॉलरशिपीची स्कीम आम्ही करता म्हटलं सांगल्या बरं आम्ही near स्कॉलरशिपीची स्कीम करता म्हटलं विरेश बोरकर. fear and anxiety in the minds of Goans that the urgent need of flyover near Don Kham at Darga and Char Raste at Kolwai are not being constructed. This is leading to many accidents and loss of lives. The steps the government has taken in this regards. सकलेट करता हांव फक्त वाचता सांगा तुम्ही दिला तिथं हांव फक्त वयले आनी मागीर लास्ट वाचता पयले वाचता 2 लायनी लास्ट वाचता म्हणजे दिला म्हणजे कळपा नाका वर्क ऑफ फोर कितें तें मागीर घालपाक जाय तेणी 4 लेनिंग NH फ्रॉम Patradi Karaswadi is in progress. Speaker sir, as regards to road crossing, namely at Char Rasta at Kolwale, considering its criticality in the original work of 4 laning of National Highway from Patradi Karaswadi, provision for light vehicle underpass of size 1 into 10.5 into 4, 50 meter was made. At the said location, there exists Saint Anthony Chapel, which is more than 100 years old, Vendalna Dalada. And as a part of construction, it was required to be dismantled. There was stiff resistance from locals, and to honor the religious sentiments, the decision was taken not to touch the said chapel, and as a reason, the work of construction VUP had to be dropped. It is not that the government did not take, Speaker sir. थंय करपाक दिवना लोकांनी आमच्या आमदाराक खबर आहा आनी तेका लागून ते ड्रॉप करूंक पडले स्पीकर सर. आतां आमी सर तेका त्रास करून 550 मिटराच्या फुडें आमी अंडरपास केल्लो आसा मुशीरवाडो कोलवाले 4 रस्त्याचेर. हांव नको कसले फियर एंड एग्जायटी आहा स्पीकर सर. इन व्यू ऑफ दॅट शूड नॉट बी फियर एंड एग्जायटी ऑफ द गव्हर्मेंट हॅज नॉट टेकन एनी स्टेप्स. आय हॅव प्लेस्ड ऑन द टेबल जे दिल्लें आसा सर आन्सर म्हणजे. स्पीकर सर पयलू म्हणजे तुमकां देव बरें करूं तुमी हें रेजोल्युशन घेतलें कित्याक काल रातचे म्हाका हांगातले लोक मेळपाक येयल्ले. स्पीकर सर कितें जाल्लें आसा स्पीकर सर कितें जाल्लें आसा आतां थंयचे जे आमदारांनी रेज करून येन्ना म्हटल्यार ते जावपाक जाय आसलें ओवरब्रीज फ्लायओवर जावपाक जाय आसलें मात जावंक ना. पेडणेचो आमदार आसा जावं मांद्रेचो आमदार आसा थिवेचो आमदार आसा हें तेन्ना घेवंक जाय आसलें मात आजून पर्यंत जाल्लें ना. स्पीकर सर जशें रिप्लाय दिल्लो आसा की हें जातलें म्हणून आतां फुडें आसा म्हणून आतां थंय कितें जाल्लें आसा थंय 2 स्पॉट आसा. एक कोलवाय आसा कोलवायचो जो स्पॉट आसा तो स्पॉटार ते मेन जंक्शन आसा आनी त्या जंक्शनाचेर स्पीकर सर खुबशे एक्सिडेंट जाल्ले आसा. ऑलमोस्ट 15 ते 20 एक्सिडेंट जाल्ले आसा आनी हेजी जबाबदारी खरें म्हणल्यार डिपार्टमेंटान तेन्ना घेवपाक जाय आसली. लोकल्सांनी जे गांवचे लोक आसा तेंच्यांनी लेटरां केली. दुसरे हांव टेबल करता ती लेटरां खंयची खंयची केल्ली आसा ती सगळीं लेटरां केली आनी त्या लेटरां सांगली. मागीर तेजे नंतर डिपार्टमेंटाचें कांयच जावना. मागीर पंचायतीक केलें. पंचायतीन मागीर ग्रामसभा घेतली. ग्रामसभेन थंय डिसायड जालें की आमी लेटर घेतलें म्हणून. तेच्या पयलू एक्शन प्लॅन कांयच जाल्लो ना. स्पीकर सर हो सामकी डेंजरस एरिया जाल्ली आसा ही. कोलवायचो एक जालो. दुसरे जे आसा ते म्हणजे तेचे स्पेसिफीक स्पीकर सर दुसरे ते धारगळचे आसा. धारगळ जो जंक्शन आसा तो इकनॉमीक झोन आसा. तो इकनॉमीक झोनान स्पीकर सर थंय खुबशे ट्रॅव्हलिंग जाता आनी खुबशे ट्रॅव्हलिंग जाल्ल्या कारणान थंय भुरगे जे आसा आमचे भुरगे क्रॉसींग जाता पेरिस्टल क्रॉसींग जाता सगळे लोकांची क्रॉसींग जाता जावं ट्रॅफीक आसा. आतां दुसरे सायडीच्यान तुवेचो रोड वयता भितुरल्यान. सो एक मेन जंक्शन कसो आसा तो आनी त्या जंक्शनाचेर सेम स्पीकर सर एक्सिडेंट जायत आसता. खुबशे एक्सिडेंट जाले. म्हाका दिसता मोर देन 20 एक्सिडेंट जायत आसता. बट हेका लागून कित्याक स्पीड तुमी खबर आसा हायवेचेर स्पीड कितली जाता. आतां पत्रादेवीच्यान आमी पळयता काणकोण मेरेन हायवे बांदलेलो आसा आनी खुबशी आमची घरां. तूं म्हाका आन्सर करनाका म्हणटा तो आतां कितें कितें उलयता स्पीकर सर. स्पीकर सर हांव म्हाका पयलीं आन्सर करपाक दी पयलें स्पीकर सर. आन्सर दिलो स्पीकर सर हांवें आन्सरान क्लियर बरयल्लें आसा. तो म्हणटा पेडण्याचे आमदार करना कोण टीव्हीचो आमदार करना. हांवें क्लियर बरयल्लें आसा स्पीकर सर. आय विल रीड दीस आन्सर सर. I want to read. Speaker sir, subsequently proposal sir. Yes, Speaker sir, I answer करता. तो भाषण करीत आहे Speaker sir. I have answered whatever he is telling Speaker sir. Why is he answering again? I have answered exactly. I want to read. I want to read my answer Speaker sir. I want to read my answer Speaker sir. तो नगर इलेक्शन करता आमदाराचे Speaker sir. हायवे अथॉरिटी लोकांचे answer clear cut दिले Speaker sir. एक मिनिट सर पॉइंट ऑफ आयकोपाचें ना Speaker sir. ते कित्याक करता पयलू जावपाक जाल्ले. ह्या आमकां कॉलिंग अटेंशन घालपाक मेळोंक ना. पॉइंट ऑफ ऑर्डर स्पीकर सर आमकां कॉलिंग अटेंशन घालपाक पडूंक एक मिनिट पयलू जावपाक जाय स्पीकर सर. पॉइंट ऑफ ऑर्डर मुख्यमंत्री उलोवपाचें. पॉइंट ऑफ ऑर्डर घेता वयर सर म्हणून पॉइंट ऑफ ऑर्डर म्हणून पॉइंट ऑफ ऑर्डर एक मिनिट
एक No, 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 no. पॉइंट ऑफ ऑर्डर See, he has raised it. He has raised it. कोणाक हरकत ना Because sir, जेन्ना त्याने raise केला, he has to be able विरोधी to. पक्षनेते समजून घेवपाक जाय ज्या राज्याचे मुख्यमंत्री उलयतात sir, आमकां उलोवपाक दी मरे तूं. सगळ्यांची जबाबदारी आसा तुम्ही बसपाची बसून घ्या He has raised it. Let him. विरोधी पक्षनेते He's got time to बसून do घ्या it. मुख्यमंत्री एक मिनिट मुख्यमंत्री आधी मातशें कॉलिंग अटेन्शन जें आसता मिनिस्टरान वाचल्या नंतर तांणी फक्त क्वेश्चन रेज करप डिस्कशन न्हय एवरी MLA गॉट अ रायट टू आस्क द क्वेश्चन ओनली हें कितें चलना डिस्कशन माननीय मुख्यमंत्री CM स्पीकर सर म्हाका दिसता एक तर ताका कंप्लिटली आन्सर एकदां एक्सप्लेन करून कॉलिंग अटेन्शन आनी ताज्या उपरांत म्हणजे आमी जर हें करपाक लागले आज गिलोटीन कितल्यांक आहा तें तुमी पयलीं ठरयात 5 म्हटलां ना पयलें सांगला तांकां मरे हा चारांक डिमांड सोंपपाक जाय ना 4 डिस्कशन सोंपपाक जाय ताज्या उपरांत मागीर गिलोटीन 5 हे काडून एप्रोप्रिएशन बील आनी हें तें नाल्यार परत मागीर तुमी म्हणटा आनी 5 उपरांत फक्त गव्हर्मेंट बिजनेस त्या ती तोय सांग गिलोटीनचो प्रकार पयलेच फावटी तो खबर CM Bab, Anta, he has raised it. Before this, there were also calling attentions taken, discussions जाताले. तेका कितें ऐकताय तुम्ही? Let him question, no? He is asking specific मिनिस्टर सदांच कित्याक लास्ट डे आयजूय कित्याक विरेश बोरकार स्पीकर सर हांव स्पेसिफीक विचारता म्हाका खबर आसा वे जाता म्हूण म्हाकाय खबर आसा स्पीकर सर स्पेसिफीक विचारता हे दोनी कडेन केन्ना पर्यंत जो फ्लायओव्हर जावं कितें संडपास आसा कितें डिपार्टमेंटान हें केल्लो आसा तो केन्ना पर्यंत जातलो हायवे अथॉरिटी कन्सर्नान घेवन स्पीकर असो विचारलो न्ही आतां हांव ताका आन्सर दिता न्ही तो नाकालो एक्सप्लेन स्पीकर सर म्हाका आमचे पेडणेचे टीव्हीचे आमदार आमचे कडेन फॉलोअप करता स्पीकर सर हांवें आन्सरान क्लियर बरयल्यात वाचपाक जाय हांव 2 मिनटां वाचता इट इज PW late on Panchayat of Dargal Penne Goa resolved for urgent construction of flyover for road crossing near Don Kham junction in jurisdiction of village Panda Dargal, that is at chainage 494/446 in extraordinary Gram Sabha on 13/11/2022. Also, MLA Penne Council requested Honorable PW Minister to take up the works as the locals are facing hardships for crossing the road. In view of that, Speaker Sir, I directed the engineer of PWD to accordingly estimates have been framed for the construction of 6-lane elevated corridor at chainage 494/100 to chainage 494/850 Dargal, amounting to 100 crores, Speaker Sir, and is incorporated in the annual plan of form approval or not. I have answer दिला सर तो कित्याक विचारता सर दोन्ही आन्सर दिला स्पीकर सर हांवें आता एकूच सर स्पीकर सर दुसरो जो आसा जो थिवी तो म्हणटा पळय थिवी आमचे VUP म्हणटा पळय हांवें आन्सर केला ते कपेल आसा लोकांनी ड्रॉप करपाक लायला स्पीकर सर आता तो कपेल मोड म्हणटाले हांव म्हाका विचारचें स्पीकर सर म्हजेर हांव आन्सर करता न्ही स्पीकर सर म्हजें क्लियर इंडिकेशन आसा की आमकां करपाक जाय हांव केन्ना सरकार करना म्हणून स्पीकर सर ह्या आन्सराचेर दिल्लें आसा फक्त तो आतां सांगता की तांकां पडून गेल ना हांकां पडून गेल ना आमी करता अशें ना स्पीकर सर आन्सरा भितर क्लियर आसा आमी करूंक सोदता फक्त तो सेंट एंटनीज कपेल आसा ते ऑब्स्ट्रक्शन करता एक सायडीन करना स्पीकर सर मिनिस्टराक हांव क्लियर करपाक सोदता स्पीकर सर गांवच्या लोकांक घेवपाक जाय आनी जे पंचायत आसा ग्रामसभा घे आनी ऑफिसरांक धाडा की तुम्ही जावचीच ना म्हणून सांगले थंय कपेल आसा म्हणून सांगले तशें स्पीकर सर तो अशें सांगूंक सोदता की आमकां आमदारांक पडलेलेच ना कशें सांगूंक सोदता उदोवच्यान आमी कंटिन्युअसली फॉलोअप करतात आमी कंटिन्यू ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर थंय ऑन सायड येयला चॅक केला आनी कामूय सुरवात केला ते फॉर्मेलिटी स्टार्ट केलेत म्हाजो इतलोच प्रश्न म्हाजे जन्मभुमी ती हांव म्हाजो त्या गांवचो आनी ते कॉन्स्टिट्युएंट 3 विलेजीस म्हाका थंयच्यान क्रॉस जातात आनी आमी दोगूय आमदार थंयच्याच त्याच रोडांतल्यान क्रॉस जातात केन्ना तो फ्लायओव्हर बेगिना करची गरज आसा इम्पॉर्टंट हय जाणात त्याच्या डन मोपा एअरपोर्ट येयला थंयच्यानूय ट्युरिस्ट फ्लो जाता इतलेच रिक्वेस्ट आहा की बेगिनात बेगीन थंय फ्लायओव्हर जातलो म्हाका खबर आहा पूण बेगिनात बेगीन थंयसर सिग्नल घालचे आनी स्पीड ब्रेकर घालचे जेणे करून कांय दुर्घटना घडची ना प्रवीण आलेकर स्पीकर सर आयज जो विशय ते फ्लायओव्हराक लागून काडलेलो आहा तो खूब तेंप जालो हांवूय बी PWD मिनिस्टरा फाटल्यानूच लागलेलो आहा थंय हांवें CMाकूय व्हरोन ते दाखयल्लो आहा CMानूय पळयल्लो आहा स्वता पूण तेका लागून हांव विरेशाक सांगूंक सोदता की ते दुसऱ्याच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तूं हें काडचो न्हू कित्याक म्हाकाय तितलो हें आसा
हांव त्याच्यात फाटल्यान लागलेलो आहा. स्पीकर सर, म्हाकाय जाल्लो जाय तो स्पीकर सर, हांव सांगूंक सोदता कितें ऑलरेडी आमी आमचे लोकूय बी आमचे पंचायतीनूय बी सगळे हे घेतलेले आसा तेका लागून सरान आमकां प्रॉमीस केल्ले आहा जाता तितले बेगीन तो करून दिवचे. आनी म्हाजो एक रिक्वेस्ट आहा, जो सर्वीस रोड आहा पळय तो सर्वीस रोड एज फास्ट मातसो तो करून दिवचो, कित्याक तो पेंडींग खूब तेंप जालो उरलेलो आहा. तशेंच हांगासर रमलस घालून दिवचे एज फास्ट. स्पीकर सर, म्हाका कळोवपाक जाय, आमचे रूल बुकान खंय तरी बरयल्लें आसा की दुसरे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे घेवपाचे ना. गोंय एकूच स्पीकर सर, खंय तरी बरयल्लें आसा. स्पीकर सर, पॉइंट ऑफ ऑर्डर आसा. हो पळय रूल बूक आसा. स्पीकर सर, पॉइंट ऑफ ऑर्डर काडटा पयलीं. स्पीकर सर, पॉइंट ऑफ ऑर्डर स्पीकर सर, हे बरयल्लें आसा. स्पीकर सर, पॉइंट ऑफ ऑर्डर काडटा. आमदारान सांगपाचें म्हाका पॉइंट ऑफ ऑर्डर तेणी घेवचे पूण पॉइंट ऑफ ऑर्डर पॉइंट आउट करचे न्हू. तेणी आमदारांक पॉइंट आउट करचे ना. आमी फॉलो अप करता. आमी पॉइंट आउट करू शकता तो. स्पीकर सर, माननीय सदस्य बसून घ्या सगळे. आमकां इनकेपेबल म्हणून समजूंक दाखोवंक सोदता. बसून घ्या. स्पीकर सर, ह्या रूल बुकान खंय बरयल्लें ना. विरेश बोरकार बसून घ्या. आमकां रायट आसा स्पीकर. विरेश बोरकार बसून घ्या. तेका कितलो रायट आसा तेणी पॉइंट आउट करूंक जाय आमदारांक खंयच्या. आमदारांक पॉइंट आउट करता. आमी फॉलो अप करता. माननीय सदस्य रायट आसा. रूल बुक आसा. तारलकर बसून घ्या. स्पीकर सर, तेका रूल बुक आहा. रूल बुक फॉलो कर म्हणून सांग. रूल कमिटी आमदारांक पॉइंट आउट करूं नाका. तारलकर बसून घ्या. पॉइंट आउट करता. म्हाका पॉइंट आउट. एक काम करा. तुमकां कोणें सांगलां की स्टेडियोची घेवपा जायना म्हणून तुका, पण तूं अननेसेसरी बरेच करता. स्पीकर सर, स्टेटमेंट केल्लो आसा स्पीकर सर. सगळ्यांनी आयकलां आनी सगळ्यांनी नोट जाल्ले आसा स्पीकर सर. स्पीकर सर, खंयचे आमदाराचे आमी तेणें सांगलें की तो आमदाराक पडोवन गेला, ते आमदाराचे पडोवन गेला, तेजेर हांवें ताका बंद केला स्पीकर सर. हांव आमदार गोंयचो सर, कोणें घेवंक शकता, पूण तो दुसऱ्याचे पेडण्याचे आमदारान घेवं ना आनी कोणें घेवं ना हे ताका भाशण परवडना. ह्या आन्सरान ताका लागून मदीं पडला स्पीकर सर, आनी कांय ना. फुडें वचया. मंत्री तुका उलोवपाक मेळचें ना. मिनिस्टर न्ही. विजयका मंत्री सचिव सेक्रेटरी. Sir, I report assent of the Honorable Governor to the bills shown in today's list of business. येस. आता फुडें वचूया आमी आतां आजच्या दिसाची अनुदानीत मागणी एकत्रितपणे घेवया. मुख्यमंत्र्यान मागण्यो क्रमांक 1, 3, 4, 5, 6, 10, 28, 63 आनी 73 सभागृहाच्या मुखार मांडच्यो. मुख्यमंत्री. Sir, on the recommendation of Governor, I beg to 1, 3, 4, 5, 6, 10, 28, 63 and 73 listed for today's to out of the house. मागण्यो सभागृहाच्या मुखार आसात. वळेरी क्रमांक टाइम ना. येस. वळेरी क्रमांक 15 अ, ब, क, ड, ई आणि फत जिल्ह्या संबंधित मागण्यात सर्वश्री विरोधी पक्षनेते युरिया लेमाव, आमदार श्री विजय सरदेसाई, श्री वेंजी वेगस, श्री क्रूज सिल्वा, एटन डिकोस्ता, कार्लोस फेरेरा, श्री विरेश बोरकर आणि आपले कपास सुचोवण्यो मांडच्यो. बिकॉज एकूच मिनिट दिमा ताच्या पयलीं वदळेक हांव क्लॅरिफिकेशन दिता. ते हेजेर गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान इट इज अ ग्रीन इंडस्ट्री म्हटलां म्हणून एडवोकेट कार्लोस बाब हांच्यांनी मेन्शन केल्लें. देर इज नो मेन्शन एज अ ग्रीन इंडस्ट्री. Greenfield in the public hearing tomorrow. Greenfield, it's mentioned. खंय म्हटलां एडवर्टायजमेंटान? It's mentioned Greenfield. खंय म्हटलां? दाखयता तुका. धाड जाय जाल्यार धाड म्हाका. येस. Speaker sir, माणात कट मोशन माणात. Speaker sir, I move cut motions to the demands listed for today as per list number 15. श्री विजय सरदेसाई. Speaker sir, I move cut motions to demand listed for today as per list number 15E. Yes. Honorable Speaker, I move cut motion to demand listed for today as per list 14E. Silva. Speaker sir, I move cut motion to demand listed for today as per list number 15C. Return Dicosa. Yes. Speaker sir, I move cut motion to demand listed for today as per list number 14D. Speaker sir, I move cut motions to demand listed for today as per list number 14F. Speaker sir, I move cut motions to demands listed for today as per list number 15B.
पाच सुचोवण्यो सभाक्रमांकार आसात. एक टायमाचें बंधन. माननीय मुख्यमंत्री, विरोधी पक्ष नेते, टायम कितले घेवपाचो ठरयात मातसो. टी ब्रेक नाका. आं सांग गिलोटीन बाकीचो बिझनेस सोंपोंक जाय. मागीर तुमकां एप्रोप्रिएशनाचेर टी ब्रेक जाय. टी ब्रेक नाका कितें. टी ब्रेक. आं Yeah, so I'll start. टायम कोण उलयना. अपोजिशन सायडीन आमचो एकटोच संकल्प उलयतलो एकाच मिनटान. ताका उलोवपाक जाय 1-2 मिनीट. तुमचे सायडीन अपोजिशन सायडीक आनी कोण. चारा बॉन दी. आराम मरे. 20 मिनटं. 5 गिलोटीन. मागीर 4 ते तुमकां 4:30 ते 5 मेळटली फक्त एप्रोप्रिएशनाचेर. अर्देवर मेळटा. अर्देवर एप्रोप्रिएशनाचेर अर्देवर मेळटा तुमकां. लास्ट दीस मरे. नो प्रॉब्लेम. पळय तुमगे उलयनाय. हांग चाव पिवपा नाका. तुमगे चाव पिवपा जाय. आम उलयताय मातशें दियाय आमकां 4:30-5. न्ही विरोधी पक्ष नेते ठरयात मागीर कितले. हय आम उलयताय मातशें सगळे उलयताय. 15 मिनटाचो टी ब्रेक दी. 4:15 सोंपयात. ओके. आनी तेज्या उपरांत मागीर 4:30 ते 5 एप्रोप्रिएशनचेर उलोवपाक तांकां अर्देवर आसा. 5 सगळो बिझनेस सोंपयात. 5 उपरांत गव्हर्मेंट बिझनेस. येस. ओके. टी ब्रेक 15 मिनटां. अपोजिशन लिडर कोण उलयता. जालें. उलयता उलय. Speaker sir, I rise to in support of the cut motions and oppose the demands. Speaking on legislature secretariat, Speaker sir, I believe that the government needs to understand that every law legislated in this house is only for the benefit of the state of Goans. हे गोंयकारा पासत जावपाक जाय. And Speaker sir, जे debate आमगेले हिंगा जाता on the bills and introduced in this house, ये आमकां bill जे आहाय they have to be provided Speaker sir in advance. Speaker sir, we are not experts in subjects. We too seek opinion from stakeholders and experts. So Speaker sir, म्हाका दिसता legislations can't be pushed in a hurried manner. On the listing of demands, Speaker sir, there is a confusion in listing of certain demands against portfolios of ministries. The demands of district session code, I think the Honourable Minister clarified, it was supposed to be answered by him, but it is listed today. They actually come under the domain of the Law Minister. Speaker sir, I would like to specify on an important issue. Je LAQ hai. Ye LAQ, Speaker sir, I am placing the first 4 pages of the said annexure on the table of the House. Now, this is with regards to the art and culture. Ejer Magadista Speaker sir, amka je reply made. Some notifications are uploaded as part of this annexure, and I would like to highlight certain clauses. Speaker sir, since these documents are uploaded in black and white, they are uploaded in black and white, and their entire content is not readable. The reply in the annexure 135, replies are not uploaded in time. Several replies, because they have to be given 48 hours before. Speaker sir, it is difficult for the MLAs to study these replies. Speaker sir, speaking about one reply was also that I would like to point out to you was with the tourism department. Even this particular reply, Speaker sir, my subject is only changed. Ek subject allo dusro subject ko nudelo. LAQ, I'll give it to you. LAQ number 128, dated 21/7/2023. The word with is changed to without. The word was with in the thing. It is changed to without. Speaker sir, my start LAQ 6B today, today's question. In that, Speaker sir, the word caused add kela in the question today that was to you about libraries. Speaker sir, I am placing these original LAQs. I don't know how this is happening, Speaker sir. Speaker sir, this current, speaking on the durations of the sessions, this current session is, like these sessions have to be throughout the year. Now, Speaker sir, I believe that the accessibility to this legislative department, we have failed, and the Honourable Minister needs to look that this complex is accessible to persons with disability. Now, Speaker sir, this government also has failed to introduce any sort of new reforms into this legislative session.
You talk about paperless assembly, but we see finally a lot of paper. It is less, but it is not paperless. Now, Speaker Sir, J 5 sub-question as a restriction, if you all can consider into that. Now, we also need, Speaker Sir, J reply. I believe that someone needs to monitor these replies. Because in these replies, Speaker Sir, there are several people, looks like these certain officers are incompetent. I'm saying directly. Speaker Sir, I would also urge through your office, if a trainer is appointed for all these government offices. Now, I would really congratulate the PWD Minister for one answer 5B. And that this 5B, because I really deserves appreciation, because the officials, whoever have prepared these annexures, every column, every row is done with proper application of mind. I believe this skill should be told to other departments as well. So personally, I congratulate the PWD Minister for this particular answer 5B. 5B, I think it is with the sewage, 5B, dated 7th August 2023, it is really presented well. Speaker Sir, speaking on prosecution, I believe that the department must state that how many cases were received in 2023, how many cases are pending and the reasons for pending. If you look in your performance budget, the post of Deputy Director is not filled. There are 12 APP that are vacant. There is an LDC, there are 15 that are vacant. And I also want to highlight and know from the Honorable Minister, there is a provision of 18 lakhs made for outsourcing DEOs. Also, there is a provision of 150 lakhs for professional service in your performance budget. So for what these amounts are marked, the Honorable Minister should clear. Speaker Sir, with regards to, I believe that this government needs to select efficient public prosecutors, because the cases that they fight on the behalf of the state and the conviction has to remain high and the guilty have to be punished. So this government needs to select efficient legal advisors. Speaker Sir, speaking on the Department of Sainik Welfare, now in your performance budgets, because under the caption, the benefits, it is stated that benefits are provided by the state government. There is a provision to give compassionate appointment in service in the state of Goa to the eligible family members of the deceased permanently disabled as per the education qualification. Now, you have also mentioned that government has made a reservation of 2% in Group C and Group D category posts for direct recruitments in government departments. I believe that the government must state the number of ex-servicemen appointed under this particular scheme as of 31st March 2023. Speaking on notary services, because the government, I believe, needs to provide these notary services free of charge in rural villages. And it's because there is always a shortage, although the Honorable Chief Minister doesn't agree, but it's a practical thing. There is a shortage of stamp duty paper. 50 rupees stamp papers and all, there is a shortage. Now, Speaker Sir, the government should appoint the adequate number of notaries. There is a shortage of these notaries. Speaker Sir, what is the progress in the performance budget? जे एक provision केला of 100 lakhs. This 100 lakhs has been made for purchase of land and construction of office premises. So what is the progress on this particular thing? The Honorable Chief Minister or the Minister needs to clarify. With regards to district and session court North and South Goa, ye court premises these court premises, because are to be maintained properly. The conditions of these courts are very bad. Sarke, they are in bad shape. Refurbishment of court premises needs to be taken on priority. New buildings at Mercedes and Margaon, they have to be completed soon, Speaker Sir. Government must also ensure the timely disposal of these cases. Now, Speaker Sir, I do not wish to comment more on the subordinate judiciary in the state, except for the fact that the judiciary itself should realize the need for the quick and time-bound service. But Speaker Sir, the Chief Minister should also look and provide the best infrastructure, including air-conditioned court premises to the district and subordinate courts. Speaker Sir,
speaking on the office of the... स्पीकर सर एकूच मिनिटात तुम्ही जर 4:15 पर्यंत म्हणटा न्ही तुम्ही उलयता तेजेर म्हाका आन्सर करून जाल मरे 5 मिनिटांनी काबार करता न्ही म्हाका काय तूं टायम पळय 3:51 Please be brief. The rest of them want to speak. दोन हांव आन्सर केन्ना करतलो More six speakers are there. Honorable Leader of Opposition. 4:15 म्हटले 4:15 पर्यंत Honorable Leader of 5 Opposition. मिनिटां दिवपाक जाय Please be brief. 2 minutes. 3 minutes. या Two minutes. Speaker sir, J performance budget and on the office of the chief election officer. Elton Speaker sir, the office of the chief electoral office. Now you have made a provision of 180 lakhs under 6 outsourcing DOs, junior stenos and other services. And you have also made a provision of 20 lakhs towards outsourcing of utility attendants for 23-24. For election works, all the staff, Manya Mukhil Mantri or whatever the government gives this staff is given by the government. So, Speaker sir, I expect that for what this amount is provided, for what, Speaker sir, it has come to the knowledge that the office of the chief electoral officer, just staff requisitions are. It is all provided by the government department. So in these circumstances, making a provision of 180 lakhs for outsourcing junior stenos, DEOs and 20 lakhs for outsourcing utility attendants, you should possibly explain. And the State Election Commission is a statutory body. We expect this to work independently, Speaker sir. Speaker sir, J. Magadista, the State Election Commission should be given complete autonomy. Reservations, jenna jata, it should be done as per guidelines. There should not be any scope for any legal dispute on these reservations. Panchayat and municipal election are je inga godla that time because the way wasteful expenditure should not be on court cases, on decisions taken by government. This should not happen, because the government has incurred huge expenditure during the last panchayat and municipal elections. So the government's priority should be that reduce the loss on this loss making to the government treasury. Now, Speaker sir, je election disan je voting je boothak ji tayari jo this space jata. Ye maka dista, Speaker sir, you have to look for creating ramps and whatever. There you have to look at creating a permanent facility at each and every booth. Speaker sir, speaking on the election office, I believe this was discussed here about the office of the dual illegal voting cards. This, Speaker sir, is a very serious issue. Ek Bastin, I was shocked the other day, the thing that Viresh was explaining had 250 people in one house registered. I think nowhere, don't minute, 250. 3 minutes are already up, Honorable Leader of Opposition. 2 minutes. 3 minutes are already up. How about 2 minutes, 1 minute got over. Speaker sir, so the issue of this dual voting card, this also needs to be addressed. The government should also provide to look into permanent election staff if you can. Teacher, artist, music trainers and music accompanists election duty. Bond last 2 minutes. Begin, Sir. With regards to the administrative tribunal, the government should ensure that the timely disposal of these cases pending before this administrative tribunal. You have to provide again accessibility to persons with disability in these premises, in the premises of admin tribunal court, and I believe that tribunal court should not function in a rented premises. So I request the Honorable Chief Minister to look into this. Thank you, Speaker. Sankalp Ammankar. Please finish in 1 minute. I rise to support the demand and oppose the cut motion. Speaker sir, speaking on demand number 63, the Rajya Sainik Board. Speaker sir, I just want to tell you, आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन मुर्मोगवान आमच्या रुमडावाडा म्हणटा थंय जेटी एरियन लेफ्टनंट नरेंद्र आत्माराम मयेकर जो थंयसर स्थायीक आसलेलो जो लेफ्टनंट आसलेलो आनी 26 फेब्रुवारी 2000 एक उल्फा मिलिटंट तुम्ही सगळ्यांनी आयकून जालें आसतलें उल्फा मिलिटंटाचेर जेन्ना चेस करतना इन आसाम इन बांगरू विलेज म्हणून थंयसर तेणें थंयसर पार्टिसिपेट करतना तेजे भितर तो लीड करतालो आनी तेजे लागून थंयसर जे फायट करतना तेणें
तेज्या आंगांक बुलेट लागली, ही गॉट अ इंजरी बुलेटीचो, बट तरी पासून ताका इवेकेट करपाक लायलो थंयचो पोस्ट, बट तरी पासून ताणें करूं ना. आनी थंयसर फायट करता करता ताणें आपले जितले जाण तेजे वांगडा जे शोल्जर असलेले तांकां सगल्यांक ताणें फाटीं धाडून तो फुडें रावन ते सगल्यांक मिलिटंट जितले उल्फा मिलिटंट असले तांकां सगल्यांक ताणें धार करून थंयसून ताणें फुडें वयतना मायन्स ब्लास्टान तो एक्सपायर जालो. सो अशी एक आमची एक हिस्ट्री आसा गोंयान, आनी जे प्रमाणे म्हाजे म्हायती आसा आनी जे इन्फॉर्मेशन म्हाका मेळ्ळा, इज द ओन्ली मार्टियर इन गोवा. गोंयान एकटोच तो मार्टियर आसा, बट खंय तरी अशें तेंच्या फॅमिलीक आनी आख्ख्या मुर्मुगांवच्या लोकांक दिसता, कित्याक तेजो एक खंय तरी तेजो एक स्टॅच्यू जावचो म्हणून. आयज तेजो स्टॅच्यू ना. आयज आमचे न्यू जनरेशन जे येता तांकां खंय तरी फुडें सरपाक लागून तेजो एक स्टॅच्यू ओके. सो हांव मागता, कित्याक तेज्यान प्लस एकूच रिक्वेस्ट गव्हर्मेंटान तेजो प्रोग्राम जो आसा तो कंडक्ट करचो, कित्याक थंयसर गव्हर्मेंट तेजो सेलिब्रेशन करिना, थंयसर ते वेटरियन सोल्जर एसोसिएशन आसा ते कंडक्ट करता. Just 1 minute or 2 minutes. Because Administrative Tribunal South Goa, to मातशें चोवपाचो. Conviction of cases म्हणटे मातशें बरें जावपा जाय, especially accident cases. Speaker sir, talking about election. Ata I just would like to know how many so-called आना हितू उल्लेख जाता migrantagले कितले vote काडले ते. I would like to know. And who has stopped? Whether somebody has given any objection कोणा migrant vote काडपाक. I would like to know, because सदांच उल्लेख जाता कोण मायग्रंट कितू वोट काडले ते आनी ते कोणा लागून काडटाय ते. From the last 5 years I want to record. You don't give me today, give me afterwards. How many voters have been removed? What is the reason? Whether they are age or whether what is the problem, why they were removed? Exact details I want, male, females. And last part is, Speaker sir, I think legislature ule nasana, they have got some issues of the staff also. So if you could consider them also, of the staff of the secretary. Thank you, sir. Speaker sir, I stand to support the cut motion and oppose the demands. Speaker sir, election office. Speaker sir, election officer आमी जेन्ना उलयता तेन्ना डिओ लोटिंग कार्ड सामको इम्पॉर्टंट सब्जेक्ट आमी सांगलेलो आसा, आनी हे जे डिओ लोटिंग कार्ड जे खंय खंय आसा तेजे स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय, आनी जो ERO जावं BLOs रिस्पॉन्सिबल आसा तांकां सस्पेंड करपाक जाय, स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय. स्पीकर सर, आनी पयलू जे डिओ लोटिंग कार्ड जी आसा ती स्लम्स जावं जी खंय खंय आमचे बाकीचे एरियन्स आसा थंय सॅपियार्ड्स आसा ते सायडीक आसा सगळ्यांक थंय पयलू एक्शन घेवपाक जाय. स्पीकर सर, तशेंच आतां तुमी पळयता आसतले डिओ लोटिंग कार्डां वाडत चललेले आसा. कोण म्हणटा मायग्रंटांक जाल्यार आनी कितें जाला. सो हेजी रिपोर्ट खरें म्हटल्यार सरकारान घेवपाकूच जाय, आनी ताकाच लागून हे ऑफिस डिपार्टमेंट आसा. स्पीकर सर, तशेंच अनऑथरायज्ड जे स्ट्रक्चर्स आसा जे थंय डिओ लोटिंग आसा, लायक खंय हावस नंबर ना, सर्वे नंबराचेर दिल्ले आसा, आनी अशे खुबशे अनऑथरायज्ड स्ट्रक्चर आसा तेजेर नांवां दिल्लीं आसा. सो तेजें कॅन्सलेशन बेगांच्या बेगीन करपाक जाय डिपार्टमेंटान. स्पीकर सर, तशेंच जेन्ना आमी इलेक्शन्स पळयता, ZP इलेक्शन्स जावं पंचायत इलेक्शन, तितून इलेक्शनान सिम्बॉल एलोकेट करता, जे पॉलिटिकल पार्टीक सिम्बॉल एलोकेट करता. सो अनऑथरायज्ड जी रिजनल पॉलिटिकल पार्टी, आतां आमची कशी अनऑथरायज्ड रिजनल पॉलिटिकल पार्टी आसा, सो तांकां सिम्बॉल एलोकेट करचे, अमेंडमेंट घालचे, ही आमची मागणी आसा. कित्याक कितें जाता, आतां आमचो फुटबॉल सिम्बॉल आसा आनी तसोच समज बॉल सिम्बॉल येयलो नाल्यार तो आमकां डिफिकल्टी जाता. स्पीकर सर, इलेक्शन कमिशनाची जी वेबसायट आसा ती कोंकणीन जावची ही मागणी आसा, कित्याक सगल्यो वेबसायटी जावपाक जाय, अजून पर्यंत जाल्ली ना. तशेंच इलेक्शन कमिशनाचे एक ॲप तयार करपाक जाय, हें बेगांच्या बेगान डिपार्टमेंटान करपाक जाय, कित्याक बाकीच्या स्टेटींनी ऑलरेडी केल्लें आसा. स्पीकर सर, राज सैनीक बोर्ड. स्पीकर सर, The house is extended by 15 minutes. स्पीकर सर, राज सैनीक बोर्डाक लागून एलोकेशन दिल्लें आसा, आनी आयचो जो CAG रिपोर्ट येयल्लो आसा, CAG रिपोर्टान क्लियर कट घातलेलें आसा की जो फंड एलोकेट केल्लो आसा, म्हटल्यार दिल्लो आसा, तो कांयच यूज जावना. लास्ट 10 years स्टार्टींग फ्रॉम 2011 to 2022 तो फंड कांयच नील आसा, आनी ह्या वर्साय परत तांकां एलोकेट केल्लो आसा. म्हटल्यार कित्याक लागून केला स्पीकर सर, आनी हितून क्लियर कट मेन्शन केल्लें आसा, रेग्युलेशन करपाक जाय म्हणून. स्पीकर सर, एकूच मिनीट दी, हांव कंप्लीट करता फास्ट. नेक्स्ट डिपार्टमेंट जे आसा ते लेजिस्लेटिव्ह सेक्रेटरेट. आतां तुमी लेजिस्लेटिव्ह सेक्रेटरेट पळयता आसतलो, आमची जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा आतां खूब कडेन मेंटेनन्साची खूब गरज आसा, आनी बेगांच्या बेगीन करपाक जाय. स्पीकर सर, तशेंच वेबसायट जी आसा, आमची वेबसायट जी आसा ती कोंकणीन करपाक जाय, अजून पर्यंत जाल्ली ना. आमची नेबरिंग स्टेट महाराष्ट्रान तेंची वेबसायट कोंकणीन मराठीन आसा, सो आमची जी लोकल लँग्वेजीन आसपाक जाय. स्पीकर सर, आमकां खुबश्यो कमिटीज आसा, हावस कमिटी आसा, आमच्यो कमिटी आसा, मात तेंच्यो मिटिंग्स जायना. आतां आमची
आमची कमिटी हांव सद्याक पब्लीक मिटींग आमकां बेग्यांच्या बेगान मीन्स आमचो सेक्रेटरी आसा तेंच्यांनी दिवच्यो धाडच्यो स्पिकर सर. तशेंच आतां एकूच मिनीट स्पिकर सर, आतां आमची जी गोवा एसेंब्लीचो जो फूल स्ट्रक्चर आसा ताका सेक्युरिटी थ्रेट्स आसा. आतां तुमी पळयता आसतले सकयल्यान मांडवी रिवर आसा, मांडवी रिवरच्यान कोणूय टेररिस्ट अटॅक जावपाक शकता. सो हेका लागून खंय ना खंय आमी सेक्युरिटी फॉर्म करपाक जाय आनी आमचे सगळे मिन्स एंटायर हें आसा थंय कितें ना कितें सेक्युरिटी सीएमान एश्युरन्स सगळ्यांक घेवन आमकां करपाक जाय. स्पिकर सर, लास्ट सांगता, जो आमचो डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट नॉर्थ गोवा, आतां तुमी पळयता आसतले म्हापसा जो कोर्ट आसा थंय कोर्टान सारके जो इन्फ्रास्ट्रक्चर सारको ना आनी तशेंच बसपाक पासून फेसिलिटी सारकी ना. तशीच हांगा मेडशे कोर्ट बांदलेलो आसा स्पिकर सर. तो मेडशे कोर्ट अजून पर्यंत जाल्ले ना. 120 करोड मोडलेले आसा ऑलरेडी. सो तो मेडशेचो जो कोर्ट आसा तो केन्ना पर्यंत जातलो? आतां तुमी फुडें कितें आसा तें सांगचें आमकां. थँक्यू स्पिकर. Benji Vegas. Vijay Sardesai. The cost of not being repetitive, Speaker sir, I rise to speak on the cut motions. Yesterday, Speaker sir, in the evening, I was having a talk with Honorable Mr. Cabral, and we were discussing about an internship program. I'm talking with regard to Legislature Secretariat, demand number 1, and the cut motions moved by us. I'm proposing that you have an internship program to foster. But basically, भुरगीं जी येता त्या हाजेर तूं ग्रॅज्युएट्स, अंडर ग्रॅज्युएट्स, पॉलिटिकल सायन्स, लॉ, मागीर कोणते सोशियोलॉजी ही घेवन कितें जातलें तें सांगता तुमकां हांव. एक आमी पळय खुबदां क्रिटिसिजम करता, बील तुवें चाक करून हाडलें, तुवें ताजेर अभ्यास करूंक ना म्हणून आमी म्हणटात. आतां ही लॉ ग्रॅज्युएट जर तुका इंटर्न करूंक लागली जाल्यार दे विल बी बेटर. वन थिंग इज समाजा बरोबर आमचें हेंय वाडप जाता. आनी म्हाका दिसता स्पिकर सर, आमचे हावस, गोंयची लेजिस्लेटीव असेंब्ली इज लुक्ड अपॉन व्हेरी हाय, इवन इन द नॅशनल स्पियर. सो आमी कितें म्हणटात, आमकां हेंय बरें दिसता की हांगा ओपोजिशन आनी रुलींग दोगांयकूय चान्स पडटा म्हणून आमकां नॅशनली रिकॉग्निशन मेळ्ळां की बाबा ही असेंब्ली बरी फंक्शन जाता. आतां मातशी जर ती चड वाडपाक लागली, फॉर एक्झाम्पल स्पिकर सर, दीस वाडले. आतां कितें कोविडाच्या नांवाचेर 4 वर्सां असेंब्ली जावंक नासली, असलें व्हडलें सेशन जावंक नासलें. हाजे पयलीं आमी एक म्हयनो सेशन करताले. आतां पयलींच खूब जाणांक वाद आयलो, अरे 18 दीस कितें काय म्हणून. पूण तशें न्ही, आमी पयलीं एक म्हयनो सेशनां करूं ना, आमी सेशनां केल्लीं आहा. सो स्पिकर सर, हांव हें मागता, हो इंटर्नशीप प्रोग्राम तुमी करा. आनी केलें जाल्यार म्हाका दिसता एक्सेस ऑफ एलिजिबल एंड एन्थुजियास्टीक यंगस्टर्स वील हॅपन. आतां भुरगीं कशीं आहा, भुरगीं पळयतात, पूण भुरग्यांक एक्झॅक्टली 0 आवर कितें, क्वेश्चन आवर कितें, हें गिलोटायन म्हणटा तें कितें, हें कोणाक कांय खबर ना. Whereas the law student, the intern, please look into that. Because the second prosecution आमची 6th lowest conviction rate in India. We are 19.8%. So हे कित्या खातीर जाता? Pendency of cases awaiting trial is above 90%. These are figures, Speaker sir. खूबदां PP is not very happy, yet the case goes front. And मागीर PPचें ड्यू डिलिजन्स जायना म्हणून तुका तो जो पंच आहा तो रिवर्ट जाता. स्पिकर सर, इलेक्शन ऑफिसान एकूच हांव मागता की BLOs जे वता, आतां खूब जाण म्हणटात डबल वोटींग जालां म्हणून. आमच्या हातूंत परतें जाता की खरो गोंयकार जो भायर गेला कामाक बी, वो तो ना, ताका वोटर्स म्हूण काडलो वता. आनी तो गोंयकार म्हणटा तो सुशेगाद आसता. आमी जेन्ना मत मागूंक वता तो म्हणटा आपलो वोट गेलो मरे म्हणून. So Speaker sir, BLO has to paste it on the voters' door कि बाबा आपूण तुझे कॅन्सल करता म्हणून. दिस इज रॅरली बींग डन स्पिकर सर. स्पिकर सर, एडमिनिस्ट्रेटीव ट्रिब्युनल हो हें कितें तें डिसेबल्ड फ्रेंडली जावपाकूच जाय. आनीक तुमी 2,95,000 दितात दिसता, जावंक ना रे, खंय जाला? काबराल बाबा जाला म्हणटा, सगळें जाला म्हणटा. स्पिकर सर, आय डोंट वॉन्ट टू say one this thing, but not the court, South court. तातून एक म्हणटा की पेपरलेस जावपाक तुमी ट्राय करा. यू अलाव बाय व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंग, हायब्रीड सिस्टम चालू करा. सो म्हापशेचो लॉयर कॅन प्रॅक्टीस इन मारगांव. आनी एक थंयच्या लोकांचें एक हें आहा बार असोसिएशनाचें की CCTV इन्स्टॉल करा म्हणून. मडगांवान आतां कितें जालां, एक फेक कंप्लेंट येता आनी ते सगळ्याक अशें रस्त्यार उडयतात, कोणाचें तें नांव पेड्यार करून, एक चलयेचें नांव पेड्यार करून अशें बी. सो आय थिंक असले इन्सिडंट ना जावपा खातीर CCTV थंय तूं घाल. आनी स्पिकर सर, आय डोंट वॉन्ट टू गो इन टू मच थिंग. नोटेरियल सर्विसीस खूब आशिल्लें,
Sainik, but I think time is less. Carlos Ferreira. Honourable Speaker, I'll be very brief. I rise to support cut motion and oppose demands. Demand number 3 and 4, infrastructure in courts. I think the Honourable Minister will be aware that we need staff, more staff in the courts. And the judges are being burdened with new laws, new jurisdictions, and then they have a difficulty because then there's time bound. Judges also under pressure, they have to get points for disposal of the case, depending whether it's an application, suit, on merits, ex parte, they get different kind of points that counts for their promotion. So I think if you give them, complement them with staff, I think that will increase their productivity. Other thing is about the arrangements for public prosecutors to sit in the court. They're all sitting all like as if in a dining hall, and then they can't even interact with the officers. Sometimes there are confidential matters. People are there, officers are there. So you just check it up about this. Then as far as demand number 5, which we talk about prosecutors, in our time in the High Court, amko fokot 4 ashille. Bobe was there, Barne was there, Vinny Coutinho, myself, 4 of us. Now today we have got 2 football teams for the civil side and for the prosecution side. I think you need to cut down because it's unnecessary expenditures. So you are paying them on a monthly and plus for their per appearance matters. I think you just trim down this. I don't have anything personal against anyone, but this is just for the department, for you all to save. As far as notary, I made a request for Aldona, just please see if you can give me the, all right. And demand for elections. At election, there are 2 things. One is enrollment. For enrollment, they even say that in a FAQ, Election Commission said, even somebody staying ordinarily resident, that's the word. Even if he stays under a tree, he can be enrolled. But people who are living in flats, even if they got lease agreements, they are having to run through harrowing processes to register this. Cruz Silva. I just want, last thing I'm just telling. Other thing is deletion of voters. That Supreme Court today, EC has filed affidavit saying they will hear without that they can't delete. Speaker, sir. Eka minute, sir. Ule. To demand. The demand and support my cut motion. Demand number 1, Legislature Secretary. Speaker, sir, in session lam session zala. Saite amka experience मेळ्ळें demand एक आयला हांगाचे मुखार जी सेशन घाले भाशेन लांबू घेवची. स्पीकर सर हांव तुका एक एटेंशन हाडपाक सोदता म्हणजे एक प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन सिट्युएशन मणिपूर हे कित्याक घेवलो ना जावं नाका आय रेजिस्टर माय प्रोटेस्ट. डिमांड नंबर 4, डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट साउथ गोवा. Speaker sir, almost 16,700 cases are pending in South Goa. I request you to provide more judges and staff to handle the backlogs. Demand number 6, election office. Speaker sir, as per my LQ number 47, during 5 years, 42,000 applications reject झाली. ही किती आता नको. Anton Costa. Short and sweet. Speaker sir. 5 minutes म्हाका मेळटा. I rise to speak on the demands. Speaker sir, जेन्ना notary service येयला, short of notice, but सरकारान आमकां notary हाड म्हळ्यार बरो खबर. Speaker sir, हांव मुद्दम सांगता जे notary services for government schemes, ह्यो सो आमगे बारीक लोकांक ह्यो फ्री ऑफ कॉस्ट करच्यो, नोटरीज जे लागता फॉर गव्हर्मेंट स्किम्स ह्यो करच्यो. स्पीकर सर, जेन्ना पंचायत इलेक्शन जाताय, हांव मुद्दम सांगता जेन्ना इलेक्शन जाता एट द लास्ट मोमेंट तुमकां जाय तेश कोन्न म्हाका सदां मंत्र्यान आयकपा जाय हे लास्ट मोमेंट तुमकां जाय तेश कोन्न रेजर्वेशन कोताय. मिन्स म्हगे भाव आहा म्हणटरी म्हगे भावा खातीर केलां ना हें जायत हें केलां. स्पीकर सर तें जालें. स्पीकर जेन्ना दुसरें उलयता एक केपेंच्या मतदारसंघान आमोणा म्हणटा एक घरा नंबराचेर मोर दॅन 100 वोटींग आयिल्लीं तेन्ना मामलेदार प्रतापा सांगून ताणें तें कॅन्सील केली. स्पीकर सर एक मोठ्यो स्पीकर सर हांव सांगता की हें जे वोटींग बॅलट वोट्स जे जोवताय हें स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सांक केप्यां हें काडपा जाय आनी तूं कॉलेजीन व्हरपा जाय बिकॉज इट इज कॉजिंग प्रॉब्लम टू द स्पोर्ट्समॅन. Honorable Chief Minister. येस स्पीकर सर, आयच्या डिमांड्सांक उत्तर दिता आसतना म्हणजे कट मोशन्स वेगवेगळे मांडल्या तांचे सगळ्यांचे आयकले. हांव चड वेळ उलयतना लेजिस्लेचर सेक्रेटरी तुमकां खबर आहा की इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी रिनोवेट करपाक घेतल्या. वॉट एवर द स्टाफ आनी हांगासलो त्याने आमकां एप्रेंटिसशीप इंटर्नशीप प्रोग्राम सजेस्ट केला. सो डेफिनेटली वी आर कन्सिडरींग आनी ताका ट्रेनींग दिवपाचें आमी करता. स्पीकर सर, डिस्ट्रिक्ट सेशन कोर्ट नॉर्थ आनी सावथ आमचो मेर्शे कोर्ट आनी सावथाचो मडगांव कोर्ट आमी रिनोवेशन करपाक घेतला. इन्फ्रास्ट्रक्चर एकदां अपग्रेड जालें काय इवन दो आमी एडमिनिस्ट्रेटीव ट्रिब्युनल ते सुद्दां शिफ्ट करता. आमी हायकोर्ट बरो दिलो हें कोणीच म्हणूंक ना. खरें म्हणजे तुमी शाबासकी दिवपाक जाय आशिल्ली. वन ऑफ द बेस्ट हायकोर्ट आमी दिवपाक शकले. बट उरलेले कोर्टाचें इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी एकदांचें रेडी करपाक घेता.
प्रोसिक्युशनच्या बाबतीत हांव तांचे वेगवेगळे डिमांड्स टायम टू टायम जे आसा ट्रेनींग आनी बाकीचे सगळे केसीस अपडेट आमचे कशी आसा पी आमचे खूब बऱ्या पद्दतीत काम करता. इलेक्शन ऑफिस बऱ्याच जाणांनी रिजर्वेशनचेर उलयले वेगवेगळ्यो गजाली, पण म्हाका दिसता स्टेट इलेक्शन कमिशन एज पर द नॉर्म्स म्हणजे पंचायत इलेक्शन जावनी झेडपी इलेक्शन जावनी एज पर द नॉर्म्स सगळे पावर्स त्यांच्या कडेन आसा. तांकां एट प्रेझेंट पयलेच फावटी आमी 7 स्टाफ त्यांचो फूल फ्लेज जाय आशिल्लो तितको फूल टर्म दिला आनी इवन दो बाकीचो रेस्ट ऑल द सपोर्ट फॉर द इलेक्शन्स ऑफिस आमी टायम टू टायम तांकां दीत आसा सो दॅट दे कॅन टेक द फेअर इलेक्शन्स. कमिंग इलेक्शन सर्विसीस ते आतां इलेक्शन्स 24चे इलेक्शन्स कंडक्ट करतले. मीनवायल बाकीची मदली बायपोल इलेक्शन जायत आसता. नोटरी सर्विसीस बेगिनात बेगीन खूब कडेन नोटरी दिवपाचें उरल्या. म्हाका दिसता जाता ती कोर्टान गेल्ले म्हणून उरला, पण जाता तितके बेगीन तेची एग्जाम कंडक्ट जाल्या उपरांत ज्या ज्या जाग्यार नोटरी सर्विसीस ना ते नोटरी सर्विसीस प्रत्येक आनी प्रिफरन्स तेचे कशें इट इज डिपेंड्स अपॉन द एग्जाम या आनी एग्जाम्स प्रिफरन्स दिवन उरलेले विलेजी ज्यो आसा पळय न्ही ते मेळटले. एडमिनिस्ट्रेटीव ट्रिब्युनल हे आमी नवीन बिल्डिंगेन घालता. एडमिनिस्ट्रेटीव ट्रिब्युनल्स ते उरूंक ना. राज्य सैनीक बोर्ड एक्चुअली राज्य सैनीक बोर्ड वॉट एवर म्हणजे वी हॅव गिवन द फूल फ्लेज सपोर्ट स्पेशली फॉर द सपोर्ट जो कसो आसा जे कोण रिटायर्ड आसा तांच्या खातीर हो राज्य सैनीक वेलफेअर बोर्ड चलता. तांचे 2 प्रोजेक्ट एक म्हणजे राज्य सैनीक बोर्डाचे एक हॉस्टेल्स ते कंप्लीट जातले. ऑफिस तेजे नवीन बांबोळे हांगासर कन्स्ट्रक्शन करपाक सुरवात आसा. तांकां जो सपोर्ट जाय तुवें फक्त ते मयेकर शेड म्हटल्या PWD कडेन कॉन्टॅक्ट करता स्पेशली नोट घाल आमी दिता वा आझादिका अमृतकाल ह्या हितूंतल्यान ती डेफिनेटली करून घेवया. ड्यू रिस्पेक्ट फॉर द मार्टियर्स जे हितूंतल्यान आसतले तांच्या खातीर आमी सदांच जे कितें करपाक जाय आमी पळयता तेजी स्किमूय आसा. टायम टू टायम तेंच्यांनी डिमांड केला की ती स्कीम एकदां रिवायज करपाची आसा. हांव फक्त एकूच सांगपाक सोदता हांगासर गोंयचे भुरगे जे मिलिटरीन वतात तांकां मिलिटरीन सिलेक्ट जाल्या उपरांतूय बी जवळपास कितें तरी 2.5 लाख आनी ताज्या वयर कितें तरी पयशे मेळटा ताका सिलेक्ट जाल्या उपरांत 75,000 रुपया रँक वायज आसता. म्हणजे 10वी जावन 12वी जावन ग्रॅज्युएट जावन सिलेक्ट जाले ताका मोर दॅन तांकां आमी सिलेक्ट जाले म्हणूनच दिता. रेस्ट ऑलूय तांकां बेनिफीट फक्त 15 वर्सांची सर्वीस करून येयल्या उपरांत तेंच्यांनी एक्स सर्वीसमॅन म्हणून तांकां 100% गोंयान एकटो सुद्दां एक्स सर्वीसमॅन जो आसा पळय न्ही हो कोणूच उरूंक ना. 100% एक्स सर्वीसमॅनांक गव्हर्मेंटान जॉब मेळटा. बट तुमी कोणी तरी तेंच्या भुरग्यांकूय नोकऱ्यो दिया म्हणून घातल्यो. तेंच्या भुरग्यांक नोकरी दिवंक मेळना. फ्रिडम फायटराच्या मेळटा. तेच रिटायर्ड जाता ऑन एन एवरेज 25 वर्सांचे जॉइन जायत जाल्यार 40 वर्सांचे रिटायर्ड जाता. तांकां नोकरी दिता आमी तेंच्या भुरग्यांक मेळना हांगासर. एक्स सर्वीसमॅन आसा तांकां डायरेक्टली मेळटा. स्टेट इलेक्शन कमिशन whatever every time we have given whatever the support required for the state election commission in future also will give. उरता उरलो चार्ज एक्सपेंडिचर आसा राजभवन डेट सर्विसीस गो तेजेर काय ओनली इट इज डिस्कशन गोवा पब्लीक सर्वीस कमिशन. फक्त तुमी एकूच जे म्हटलें पळय सिलेक्शन ऑफ द PPs इट इज डन बाय द गोवा पब्लीक सर्वीस कमिशन थ्रू द कॉम्पिटिटीव एग्जाम्स. ते तितूर कोणूच आनी बाकीचे कांयच करूं शकना. कॉम्पिटिटीव एग्जामींतल्यानूच तेंचें सिलेक्शन जाता. स्पिकर सर म्हाका दिसता तेंच्यांनी कट मोशन विड्रॉ करचें आनी आयच्या डिमांडाक तरी तेंच्यांनी सपोर्ट करचो. थँक्यू स्पिकर सर. I will now put the cut motion demand numbers 2, 4, 3, 4, 5, 6, 10, 28, 63 and 73 in list number 5 A, B, C, D, E, F to the vote of the House. Those in favor may say aye. Those against may say no. No. The noes have it. The noes have it. The cut motions are negative. I put demand number 1, 3, 4, 5, 6, 10, 28, 63 and 73 listed for today to the vote of the House. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The demand number 1, 3, 4, 5, 6, 10, 28, 63 and 73 are passed. The House is adjourned till 4:30. Yes.